Honorable Speaker. Resolution. Resolution 2. Resolution. Sir, I request to move that this House strongly recommends the government to implement a permanent pension scheme for retired Goan seafarers and their widows via the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012. Resolution is before the House. Anji. Yes. Speaker, sir, I request to move that this House strongly recommends the government to implement a permanent pension scheme for retired Goan seafarers and their widows via the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012 and further integrate the DSS scheme with the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012 in order to avoid partial withdrawing from NRI department and partially from Social Welfare Department, and to mitigate the hardships faced by senior seafarer citizens and their widows. He has to say something. पहिले उलोवणी हांव सर्क्युलेट करता पहिले उलोवन कंप्लीट करा तर Okay. सर्क्युलेट करपा लायता सर्क्युलेट करपा लायता Speaker sir, Tarvoti je asa, je who is the backbone of the industry. Covida timeant bi shipping industry चालू उरली, सगळे बंद झाले. आज हे जे आमगेले retired Tarvoti आहा, Speaker sir, they are around 2454 total, approximately 2454 retired seafarers asa आणि widows total. So आज तेमकां हे pension मेळना आणि ते जाणट्यांक इतली त्रास जाता जस्ट बिकॉज ऑफ आवर इंटरनल इश्यू बिकॉज आमी ही जेन्ना पेन्शन स्कीम काडली स्पीकर सर इट वॉज 2000 टू बी विड्रॉल फ्रॉम DSS आणि 500 टू बी विड्रॉल फ्रॉम NRI कमिशनर ऑफिस. सो हे दोन्ही विड्रॉ करून तांकां स्कीम मेळटा. सो कितें जालें फ्रॉम फॉर द लास्ट 20 months इन द इयर 2019 October 2019 till May 2021 speaker sir. ये जे 2454 senior citizen seafarers तेमकां 2500 रुपये मेळोंकूच ना 20 months. दुसरे नॉर्मल सिविलियन जे सिनियर सिटीजन आहा तांकां 2000 DSSचे मेळ्ळे पूण हांकां कांयच मेळोना आनी मागीर ती स्कीम परत रिन्यू केल्ली आनी आतां ती स्कीम परमनंट जाली ना. ती स्कीम every year renew करपाची गरज आसा. So speaker sir, the demand is that we would want this scheme to be finalized and made permanent one time. Ani speaker sir, म्हाका जे सजमलते आतां कित issue तो, the issue is 2 department आसा आनी the scheme comes out from DSS. 500 रुपये per seafarer NRI department काडटा आनी DSS घालता आनी DSS ते पयशे दिता. DSS गे सिस्टमार गेल्या स्पीकर सर थिंगा एक गरज आहा की we create another drop that it says seafarers आणि ते seafarer category under ये 2500 allocate जावपा जाय. So the important thing is that we have to streamline in between these two departments, एक DSS आणि एक NRI. So NRI आणि दोगांयचे मदीं जरी तरी streamline जालें जाल्यार म्हाका दिसता हो प्रॉब्लम सुटावो जातलो. आमचे जे रिटायर्ड सीफेरर्स आहा ते सीफेरर्सांक जे त्रास जाता आनी हू आर वन ऑफ द मेजर फायनान्शियल सपोर्टर्स टू दी इकॉनॉमी ऑफ द स्टेट बिकॉज दे आर NRIs यू नो. आनी दिसता म्हाका की दीस इज द ओनली वे इफ वी प्रोटेक्ट दीस स्कीम वी मेक इट परमनंट जाल्यार DSS बराबर सगळ्यांकूच पयशे मेळटले. So this is the demand for today, Speaker sir, that we get this
scheme finalized and we make it permanent. Yes. All our colleagues in the past have been supporting this. Vijay Sardesai sir Amgelo, Regional Bab Amgelo has been always very instrumental. I think with all everyone's support, let us make this scheme finalized and let us make it permanent today. And let us mitigate this issue. Final केली म्हूण जायना, permanent केले म्हूण जायना. हो जो issue आसा 2000 रुपये आणि 500चो तो DSS स्किमांतल्यान तो एमेंड करपाचो आनी तो ड्रॉप बॉक्स करून इन द DSS स्कीम ऑन द्या पोर्टल जो आहा त्या पोर्टलाचेर तो ड्रॉप बॉक्स करपाक जायो आनी सीफेरराक इन्क्लूड करपाचो. तो सीफेरराक इन्क्लूड केलो म्हणटरी स्पीकर सर जे क्रायटेरिया सीफेरर लागता in order to avail that pension, one of the main criteria is your income. Yearly income should be maximum 1,20,000. DSS चा yearly income कमी आसा 20,000 या 25,000 किती आसा. So that is the main technical criteria. जरी तरी drop box create केले मागीर ती criteria will come with the seafarer's word itself and this smooth transaction will happen. Thank you, Speaker sir. विजय सरदेसाई विजय तुम्ही थोडे ऍड करता 2 मिनटात तुझी एक्झॅक्टली डिमांड जी आहा पळय न्ही तांची एज लिमीट 50 वर्सां बरोबर आसा आनी ती 2 कडेन पेन्शन डिवायड केल्या. एक म्हणजे तेंचे इनकम लिमीट 1,20,000 आसा बरोबर आसा आनी थंय इनकम लिमीट 24,000 आसा. आमी थोड्यो ज्यो एज लिमीट म्हणजे 60 इयर्स कंप्लीट जाल्या आनी ज्यांची एज आपले इनकम लिमीट कमी आहा ते थंय ट्रान्सफर केल्ल्यो. तुझे डिमांड कितें एक्झॅक्टली आता डिमांड सर रेझोल्युशनच तशें परमनंट कर परमनंट करपाचें कित्याक 1851 स्पीकर सर are basically getting 2,000 from DSS and 500 from NRI. 600 जे आसा 600 retired seafarers are getting full amount of 500 rupees from NRI. आणि 3 जे आसा 3 seafarers जे आसा तांकां 1,000 NRI सो मेळटा 1,500 दुसरी स्किमी सो येता. सो हे सगळ्यांक द प्रॉब्लम इज ड्रॉप बॉक्स क्रिएट करपाक जाय इन दॅट DSS पोर्टल. तो ड्रॉप बॉक्स क्रिएट केलो सीफेरर आयलो थिंगा सीफेरर लिंक मारलो हे सगळे आयले आनी तांकां 2,500 मेळ्ळे सिस्टमांतल्यान. सिस्टम लागून हें उरता. विजय हाका व्हडली कोणी तरी सगळ्यांनी भाशण करपाची गरज ना. प्रत्येकाचे हांव तुका सगळ्यांक सांगता रिझोल्युशनाक जेन्ना उलयता स्पीकर सर पयलींच तुमी म्हाका सांगून कित्याक ऍड करपाचें करा न्ही तुमी. उलयलो नाका हांव तुका म्हणत हांव जनरल सांगला. स्पीकर सर ही स्कीम जे आतां तुवें प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन बाब बेंजीन हाडलां हाजेर एक 0 आवर पयर मेन्शन जाल्लो तेन्ना आमी उलयलेले. म्हाका दिसता तेन्ना मुखेलमंत्र्यान एटेन्शन घालूंक ना. स्कीम कितें आहा स्कीम ही एक्सपायर जावपाची आहा 30 नोव्हेंबर 2022. आतां ती चालू आहा मदीं मदीं बंद जाता ती. सो इलेक्शनां जेन्ना येता तेन्ना तांकां प्रॉमीस करतात अशें करतले इलेक्शन सोंपतकर स्कीम बंद जाता म्हणजे तांकां एरियर्स दिवंक ना बिटवीन 30/10/2019 to 31/5/2021. मग मदीं 1.5 वर्स दिवंकूच ना. स्पीकर सर डिमांड हांगा कितें आहा डिमांड आहा परमनंट करचो. कित्याक परमनंट करचो कित्याक एक सॉर्ट ऑफ हे जे सीफेरर आहा तांकां पेन्शन आमी मागता एज अ लेजिटिमेट एक्सरसायज इन ग्रेटिट्यूड. ग्रेटिट्यूड कसलो कित्याक आमची कंज्युमर ड्रिवन इकॉनॉमी जी आहा जे आमी सरकारूच म्हणटा की इकॉनॉमी इज बेस्ड ऑन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स. इनवर्ड रेमिटन्सीस म्हळ्यार कितें ते भायर काम करतात आनी पयशे घरा धाडटात. हे इनवर्ड रेमिटन्स ऑफ फॉरेन एक्सचेंजाचेर गोंयची इकॉनॉमी चलता. एटलिस्ट एक वाठाराची इकॉनॉमी चलता जंय सीफेरर्स येतात. म्हणटकर since our biggest export is our human resource and they are sending in money in foreign exchange, they have helped our economy. आता help our economy जाल्या म्हणटकर आता पेन्शन कित्याक काय म्हणटलो तूं कोविडान सगळ्यांकूच एफेक्ट जाल्लें आहा. तांचे भितर सिनियर सिटीजन आहा आनी ही जी 2 डिपार्टमेंटाचे भितर केस्तांव आहा. कित्याक एक क्वेश्चन हांवें घाला थंय तांचे आन्सर दिता की हाजे कडेन सोशल वेलफेरा कडेन हे ना म्हणून कितें स्टाफ ना म्हणून. स्टाफ ना जाल्यार तुवें ट्रान्सफर कशी केली थंय स्कीम. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता सरकारान हाजेर खोलायेन विचार करूंक जाय. आज मेरेन अशें वयल्या वयर विचार जाल्लो आहा आनीक हें करतना तांकां स्कीम परमनंट जावंक जाय आनी परमनंट जातना NRI डिपार्टमेंटान नवीं एप्लिकेशनां एलाव करूंक जाय. नवीं एप्लिकेशनां बंद जाल्या आनी एक सीफेररांची बॉडी आहा गोवा सीमेन असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हणून तांकां तुमी रिकॉग्निशन दिवंक जाय गव्हर्मेंटा कडेन कोऑर्डिनेट करपाक. हो म्हजो डिमांड आहा. विरेश बोरकार. Speaker sir, I stand to
support the resolution moved by Benji Vegas. Speaker sir, ही जी स्कीम आसा जशें विजय बाबांनी सांगलें की ही स्कीम मदींच येता मदींच बंद पडटा सो परमनंट बेजीस कांयच ना सो तांकां आयज ते सीफेर कितलेशे कंट्रिब्युशन आसा इकॉनॉमीक लागून आमचे भायरसून हाडटा इनवर्ड रेमिडंट जाता आमकां हांगा कंट्रिब्युशन जाता सो तांकां खंय ना खंय न्याय मेळपाक जाय आनी अशें जावपाक जायना इलेक्शनाच्या टायमारूच ही स्कीम चालीक लागता गिरीश बाब परत परत रिपीट करची न्ही तो विषय हय दोगी सेम जाणां आसा घेतलो पळय विशय सेम आसा ताका सो additional- आमचो आमचो डिमांड जो आसा तो परमनंट करची एक स्कीम मिनटां. कंटिन्युअसली तो परमनंट विषय करून आसता दिवची न्ही. म्हणून बेंजीन सांगलो विजय बाबान सांगलो तोच तो रिपीट करनाका जो विशय तुमकां ऍड करपाक जाय तो ऍड करा तुमी गिरीश बाब जालें तुझं हां क्रिस सिल्वा I stand to support the resolution moved by Wendy Vegas. So, as a retired seamen seafarers आसा ते जाणटे ते 20-25 वर्सां तेन्ना काम केल्ले तेन्ना तांचो पेमेंट जातालो तो आयज कंपेर करपाक जायना तेन्ना तांचो थोडो पेमेंट जाता आनी आयज तांचे वत मरण गेलो आयज तांच्यो बायलो आसात पूण तांकां हो पेमेंट मेळटा तो पर्मनंट जावपाक जाय कित्याक चड गरज आसा ही सो हांव मागता हें रेजोल्युशन पास जावचें श्री दिगंबर कामत हावसा मुखार जो ठराव आमचो कलीग बाब वेन्झीन मांडला ताका तेंको दिवपाक हांव उबा जेन्ना ही स्कीम स्टार्ट केल्ली म्हाका दिसता सगळ्यांचें इम्प्रेशन आशिल्लें की ही स्कीम परमनंट आसतली ही आनी मदीं बंद जायत अशें म्हणून कोणें चिंतलें ना मदीं ती बंद जाली आनी ताका लागून बंद जावन परत ती स्टार्ट केली थोड्या तेंपा खातीर स्टार्ट केली ही अनसर्टेनिटी आसा पळय ही अनसर्टेनिटी जर ना जातलो जाल्यार सरकारान एक सिस्टीम सारकी लागू करची तातूंतल्यान तांचें पेन्शन परमनंट जातलें आनी तांकां टायमार पयशे मेळटले 2 डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा जाल्यार 2 डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेट करून तांकां करून तांची एक सिस्टीम जाग्यार घालची आनी रेजोल्युशन एक्सेप्ट करचें अशें म्हजी मागणी श्री आलेक्स सिकेरा हां दिला लोगो Sir, I stand here to support the private member resolution moved by Wendy Vegas. As said by all my colleagues, that there should be proper coordination between the social welfare department and the NRI department, and the retired seafarers should get their due. Thank you, sir. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague, Sri Wendy. Speaker, sir, if you look at the lifestyle of a seafarer, I have observed, unfortunately, that they never think or save for a rainy day. And that is why this predicament, wherein even a meager sum like 2,500 is important for them. And therefore, I call on our Honorable Chief Minister, find a way wherein both the heads, be it NRI and Social Welfare Department, come together and ensure that this is a regular scheme, 365 days in the year for the individual's lifetime. Thank you, Speaker, sir. Elton D'Costa. Because, sir, I rise to support the private members' resolution bill moved by my colleague, Wendy Vegas. Speaker, sir, coming from a seafarer background, थोडेशे दोन मिनटांनी सांगता. I know what is the seaman life because my father was a seaman. आणि जेन्ना एक सीमेन आपणाले हार्ड इतली वर्सां उदकांक दोरयांक रावन काम करून आपणा फॅमिली पोसता आनी इतलें जे जोड आहा ती भायली फॉरन आमगे इनवर्ड रेमिडन्स येता ती आमगे इंडिये धाडटा आनी जे वक्तार आमगेले जे रिटायर्ड आहाय कोण विडोज आहाय तांकां तरी पेन्शन मेळना इतकून सरकारान हेजेर म्हाका दिसता एक तेंचेर एक अत्याचारच जाता सो म्हाका दिसता हें रेजोल्युशन जे आमगे वेंझे भवन मूव केलां हें पास जावपा जाय आनी आमगे सीफेरांक ही सुविधा मेळची थँक्यू Alex Lawrence. Speaker, sir, हो इशू आमी सदां रेस करीत आहाय कित्याक seafarers, I think they require that pension. आतां not all of them are quite rich. Some of them are quite म्हणजे तांगेली परिस्थिती is not what it was some years back. So some of the applicants are real genuine applicants. I'm not saying all are genuine, but I'm saying that those people who are genuine, they should get that pension in time. तांकां टायमार देखून मेळना एक फर्स्ट तांकां 2-3 म्हयन्यान मेळटा तें एक सारकें एक पाट तांकां मेळना जायत तें बंद आशिल्लें
So I think the government should consider something for them in their interest and see how best that DSS can be linked to it. Because when they were promised first, I think when Manohar Parrikar was there, they were promised त्यांका seafareraंक की तांगेले DSSाचे भाशेन लिंक जायन तांकां म्हयन्या मेळटलें. So I would request Chief Minister to sympathetically consider their demand and give them sarke consistent and a regular pension as the DSS. Thank you, Speaker. Anthony Watts. I rise to support the bill of Venzi Vegas. Speaker sir, आमचे सीफेयर गोंयांत जायते आसात तशेंच म्हजे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीनूय आसात. हांवें पयलीं आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जायते सीफेयर आसात सिनियर आसात आनी तांचे लागीं जाता ते भाशेन आतां फायनान्शियली सारके वीक आसात. हांव मागतां आमच्या गव्हर्मेंटान हांव सजमतां आमचो CM सर जरूर आमच्या जे सीफेरांक कितें जाय तें दितलो. थँक्यू सर. Shri Yuria Remo. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by my colleague Venzi Vegas. Speaker sir, most of our colleagues have spoken. I would just like to add, जे म्हाका दिसता हे pension scheme, it is across party lines. This seafarer and म्हाका दिसता they have brought in a lot of foreign exchange and benefit not only now but for several years. So, Honorable Chief Minister should come very clean and he should announce something, whatever is announced, it should be a permanent thing. Rather than the election zata, आमदार येता हें जाता ते भाशेन जावपा ना. सो पर्मनंट तांकां एक कंप्लिटली तुवें रिलीफ दिवची. Carlos Pereira. The seafarers are always remaining away from home and they are working overseas. They are remitting their money home. And this money nowadays is required by them for maintaining themselves because when they come back, they can't be re-employed at old age. So I support the resolution which has been passed and the demand which is of Captain Venzi Vegas. Rajesh Faldesai. Speaker sir, जे प्रायवेट रेजोल्युशन हाडला माझ्या कलिगान वेंजी बाबान तेका सपोर्ट दिवपाक हांव उबो रावला. खरोखरच तांकां हेजी गरज आसा. हे तुमी सगळे जाणांनी मातशें एक मनार घेवन हे बिल पास करचें. थँक्यू. स्पीकर सर, हे जे सीफेरराचे जे प्रॉब्लम आहा चडशे हे आमचे भायल्यागान आसता. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन केन्नाय असले प्रॉब्लम तेंचेर येयले जाल्यार गव्हर्मेंटान क्वीक एक्शन करपाचें आनी तांकां हूंय भायर ते शिरकोलेले आहा हूंय बोटीन शिरकोलेले आहा जावं तांकां येवपाक फेसिलिटी ना जाल्यार गव्हर्मेंटान सारकें क्वीक एक्शन करून तांकां हिंगा हाडून बऱ्यांतली बरी फेसिलिटी दिवन तेंच्या फॅमिलीक सपोर्ट करचो. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, रेजोल्युशन एक मांडला आनी थोडे जाण वेगवेगळ्या विशयाचेर उलयले. काय हरकत ना. स्पीकर सर, कोवीड जाल्लो तेन्ना अशी सगळी मदत सगळ्या जाणांक कॉर्डिनेट करपाचें काम आमचे डायरेक्टर NRI कोस्ता हो कंटिन्युअसली त्यांनी केलां. हाज्याय फुडें त्या पद्दतीचें सगळें कॉर्डिनेशन करप आपोवप हें व्हरप हें सगळें काम करतले. स्पीकर सर, आमचे सीफेरर्स भाव हे सगळे ओवरसीज सगळे काम करतात. तांचे समथींग $10 कट जाता आनी वीच इज गोईंग टू द DG शिपींग हाज्या कडेन ते वता आनी थंयच्यान ते पयशे परत गव्हर्मेंट ऑफ गोवा खातीर स्टेटी खातीर येवपाक जाय. बट टील डेट हे पयशे केन्नाच येवंक ना. हांवें आतां चवकशी केल्या प्रमाणे तांकां पेन्शन्स ही आमच्या NRI सेलांतल्यानूच कायमची दिली वता आनी ही पेन्शन तेजो पिरियड जो आसा हो प्रत्येक इट इज नॉट अ पर्मनंट पिरियड वाडयलो वयता. म्हणजे दर एका वर्साक दर 2 वर्सांक 3 वर्सांक अशी रिन्यू केली वयता चवकशी केली तेज्या उपरांत आनी ही आतां पर्यंत तशाच पद्दतीन कंटिन्यू केली वयता. आतां 1851 हे सीफेरर्स भाव आसा. तेणी जी गजाल आजून एक जी सांगली ते ग्रहाधार आनी तितूंतली ती विडोज ऑफ द सीफेरर्स हांच्या खातीर ₹1,500 थंयच्यान आनी ₹1,000 हांगातल्यान मेळोन ते ₹2,500 जाता. तो एक प्रकार आसा भितर. दुसरे एबाव 60 इयर्स आहा तांकां ₹2,000 DSS वयतल्यान आनी ₹500 हांगासल्यान हो एक दुसरो भाग आसा भितर. जालो 2 जाले. आनी तिसरे आतां भितर 1851 ह्या कितल्या जाणांची एज बिलो 60 आसा हें म्हाका सारकें खबर ना. म्हणजे कितल्या जाणांची डेट इज आफ्टर द रिटायरमेंट
म्हणजे हांगासर ती एज 50 इयर्स आणि एबाव आसा, तो एक कन्फ्युजनाचो विशय आसा. म्हणून स्पीकर सर, एकंदर स्कीम जी आसा ही एक तेंची भावना म्हाका सगळ्यांची कळटा की सी फेरर आफ्टर द रिटायरमेंट तांकां पेन्शन दिवपाक जाय. 2,500 रुपया तांकां पेन्शन दिवपाक सरकारान एग्री केल्या आनी 1,851 जाणांक पेन्शन मेळटा. ती पेन्शन आमची दिवपाची तयारी आसा. बट भितरले एक 2-3 हे DG शिपिंगा कडल्यान कितें ते आमचे डिपार्टमेंट कन्सल्ट करतले आनी वॉट एवर थिंग्स तो शेअर कितें आमकां येवपाक जाय NRI कमिशनराक तो आमी कॉरस्पॉन्डन्स करून तो क्लियर करता. फक्त 3 डिपार्टमेंटाच्या मदलो जो विशय NRI कमिशन, गृह आदार म्हणून तो वुमन अँड चायल्ड, परत हेवटेन सोशल वेलफेअर, म्हाका थोडो टायम लागतलो. थोडो टायम दी, हांव क्लियर करपाची म्हजी तयारी आसा. जशें तुमी म्हटलां तशें स्मुथली जातलें. हय. वी वील टेक दीस फॉरवर्ड. आतां कित्याक आमचे डिमांड इतलोच आहा की स्कीम चालू आहा ही नोव्हेंबर मेरेन तुका टायम आहा. नोव्हेंबराक ती रिन्यू करचे पयलीं ती परमनंट कर, इतलोच आमचो डिमांड. स्पीकर सर, हांवें त्याच खातीर म्हटलें थोडोसो टायम दियात. वॉट एवर द थिंग्स वी आर कमिंग क्लियर ऑन दीस स्कीम. त्या खातीर रेजोल्युशन फाटीं घेवचें. आमी हेका तयार आसा. प्रश्न Okay. फाटीं घेवपाक खातीर. Okay, Speaker sir, on the assurance of the Honorable Chief Minister and the House, taking the assurance that before November, it will be made permanent and the issue between inter-department, DSS and NRI Commissioner Office, also they clear करून. On that assurance, I take back my resolution. Thank you. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटीं घेवपा खातीर अनुमती दिवची काय कितें, जेचें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, मान्य ना ताणें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटीं घेतलो. रेजोल्युशन नंबर 4 पयर घेता, तुजे नंतर मातशें तिसरे रेजोल्युशन नंबर 4 श्री Alex Torre. Function hai kiya. Speaker sir, the House recommends to the government the use of leprosy land, leprosarium land property in Kurtori village to establish. Resolution number 4. No, te poil geta. Poil geta. Tak ma shos pade. Which one? Fourth. Yes. Fourth geta. 4K. I am entitled to take my resolution Yes. only. Speaker sir, to establish a well-designed library, cultural center, library, mini museum in the name of Padma Bhushan Srizai Pereira to be built and managed by Director of Art and Culture to boost cultural, literary and ideological research activity in areas such as musicology, art, structure, sculpture, architecture, sociolinguistics, folklore like Manda, Dekani of Goa, make Kurtori a well-known place for scholars, artists and international visitors. Speaker sir. Yes. Resolution is before the House. Yeah. Yes. Speaker sir, I'd just like to make a small mention. This land there was a big issue of this land, saying that it was required for IRB. Now this land is a donated land for leprosy hospital. Leprosy was considered as incurable. Speaker sir, पहिल्यान पयली हो रेजोल्युशन आर्ट एंड कल्चराक जो मार्क केला पळय न्ही, that property is at present with home. No, with No. full land is with health. No. It is not transferred whole to the. You just check that first, and how he can answer it. No. Then they have marked it wrong. They have marked it wrong. It is not his prerogative. If it is property belongs to the home department. Otherwise, you cancel it and take it for the next Friday. I'll just correct you, Chief Minister, that part of the land is given to home, whole land is not given to home. I'm telling you, the original owner of this property is the home department. Original owner. तुका कितें जाय तें सांग आतां तूं, बरें ओरिजिनल ओनर होम डिपार्टमेंट आहा त्या प्रॉपर्टीचो. आर्ट एंड कल्चर आन्सर करूच शकना. Health department. ना पार्टली हेल्थ डिपार्टमेंटाक दिला दिसता आतां. No. You check, I know that. Speaker sir, I'm making a mention. Total property कितली? 1 minute. 1,20,000 something. No. 3 lakh. तुका आन्सर दिला? 4 lakhs. आन्सर 4 लगा, whatever the thing. One second, I'll finish it.
I just correct the Chief Minister. Chief Minister, the land is belonging to Directorate of Health Services, and only 1 lakh is given to, not given, is NOC is given from Health Department to Home Department for IRB. Let them check. तुझं सांग मागे सांगता Let them check. Let them check. तू सांग आता सांगला ते सांग मान श्री विजय सरदेसाई. We'll continue with it or what do you want to do? कंटिन्यू Okay. No, because he is art and culture म्हणतो आणि कित म्हणतात ना तेका. ना ना तो तो आन्सर करू शकतो ना ओके स्पीकर सर ही जमीन पडे हा ती जमीन हाशाच एक लेप्रेसी हॉस्पिटल दिल्ली आणि ते जमनी बाबतीन आम्ही आज रेझोल्युशन मूव करताय ते रेझोल्युशन ते जमीन पडे हा was given when leprosy was considered as an incurable disease आणि ते leprosy त्यांना it was one of the only hospital in Asia म्हणजे आमगे एशियन वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स फॉर ट्रीटमेंट ऑफ लेप्रेसी आणि लेप्रेसीन एक बरी एक हें केल्ली बरी हें केल्ली कितें बरी ते लेप्रेसीक जाय तें काम केलां आहा आमकां कितें ते लँडांत कितें जरी बरें जाय वी वॉन्ट समथींग द विलेज रादर वी वॉन्ट मीन्स इज नॉट आय वॉन्ट इट्स अ क्वेश्चन ऑफ पीपल ऑफ द विलेज दॅट इज कुर्तोरी विलेज वॉन्ट समथींग नायस इन इट सो why not we do something which will create will create a sort of a very image for the village, plus this land will be put for good use instead of giving it to an institution called IRB. So among request government ki a land एक बरी एक आर्ट एंड कल्चरान बरे एक हें घेनी बरी एक लायब्ररी घेनी ओ कितें कोन्नी ओ हे लँडांत जे विलेजीक plus the land will be saved also. म्हणजे तीन डिस्ट्रक्शन जावपाक जायना व्हडले बिल्डिंग येवपाक जायना इट should not be a concrete jungle. It should be a more it should be like more तुगेले village centric structures म्हणजे ground plus 2 structures where we will not have we will have some trees, we will have some eco म्हणजे eco sensitive area ती बरी थिंग जायते रूख बी आसले. There were a lot of things that were there. Atmashe destruction zala thing durlaksh salam because it is government land. So in order to protect this land for the future also, it is done and deliberated so that we can take everybody into confidence. म्हणजे ते म्हाका जाय ओ ताका जाय म्हणनी कितें जाल्यार कॉन्फिडन्स अगेन एक बऱ्योच करपाक ते नांव जे लँडांत जे जमिनींत एक बरी इट इज फूल ऑफ एट वन टायम थिंग शेत पासून रोयताले ते जमिनींत आमी कितें जर बरें करपाक हें मुगे विश आहा ऑन बिहाफ ऑफ माय पीपल ऑफ कुर्तोरी. येस श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to support the private member resolution moved by Reginald Lawrence. Speaker sir, म्हाका दिसता हें अशें जालां की कल्चरल सेंटर अंडर द नेम ऑफ डॉक्टर जुझे पेरेर हें कल्चरल सेंटर म्हणल्यार म्हणून चीफ मिनिस्टर तें आर्ट एंड कल्चरा कडेन गेलां आसतलें अशें जालां आसतलें तें. स्पीकर सर डॉक्टर जुझे पेरेर म्हणटा तो एक व्हडलो एमिनंट थियोलॉजियन रिसर्चर रायटर हिस्टोरियन आर्टिस्ट टिचर म्युजिशियन एंड अ पेंटर. ताजे फ्रेस्कोज म्हणटा ते आहात ते आमचे सेंट जोकिंग चॅपल म्हूण आहा म्हज्या मतदारसंघान बोर्दा थंय हे ताजे फ्रेस्कोज दिसतात. तो 2015 वर्सान भायर पडलो पूण ताजे पयलीं ताका पद्मभूषण दिलें. ताका पॉलिग्लॉट म्हणटात म्हळ्यार 13 भाशा उलोवंक शकतालो एक व्हडलो एक वन ऑफ द ग्रेटस्ट इंटलॅक्च्युअल्स दॅट गोवा प्रोड्युस्ड एन इंटलॅक्च्युअल जायंट. आनी म्हाका दिसता दर रेजिनाल्ड आपले कोणें गिफ्ट केल्ली 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन राखूंक सोदता आनी तातूंत ताजें नांव घालूंक सोदता जाल्यार हील बी डुईंग आय थिंक सर्वीस नॉट ओन्ली टू his legacy but also to his constituency because असले मनशांक रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा आनी तांचें जें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा हें कॉन्ट्रिब्युशनाक रिकॉग्निशन मेळप हें गरजेचें. सो स्पीकर सर आय सपोर्ट दीस एंड आय फील दॅट द गव्हर्मेंट शूड पॉझिटिवली डिसायड ऑन दीस. Because I rise to support the resolution before this House. And as my colleague Shri Vijay Sardesai has said, we seek to have a museum in memory of Dr. Jose Pereira, who besides being a Padma Bhushan,
has been an eminent personality in various fields. He is a son of Kurtori, born in the year 1931, studied in Bombay. Thereafter, he moved to Portugal, and within a year of him being there, he made a public statement which forced him to leave Portugal, wherein he said, Goa has a cultural identity of its own and can never be a showcase of the greatness of the Portuguese. He then moved to London, to the London School of Oriental Studies for 6 years, where he worked as a research fellow on the history of Indian art. He has, to his credit, 145 research papers on several issues. Dr. Pereira has also authored 14 books on diverse subjects, be it in literature, architecture, theology, music, like the Hindu theology, the monolithic Jinas, Konkani Manda Kini, Songs of Goa, the Mando, besides many other things. As mentioned, he is also well known internationally for various frescoes that he has completed. He was a linguist, knew over 13 languages, and was a strong proponent of Konkani, wherein he said, Konkani is a language with music in its veins and noble blood, of Sanskrit in its arteries, he said. Thus, recognizing his contribution to Indian history and literature, the Government of India conferred on him the Padma Bhushan in the year 2012. I think he's the only Goan who has attained the highest civilian awards of India whilst he is settled abroad. And therefore, I think it is most befitting on the part of the Government of Goa to accept the resolution brought forward by my colleague, Sri Reginald Lorenzo, and put up this structure, put up this complex as requested by him. Thank you, Speaker, sir. Sri Viresh Borkar. I raise to support the resolution moved by Alex Bab. गोंयचो एक व्हडलो ग्रेटस्ट इंटलेक्च्युअल आनी इंडोलॉजिस्ट म्हणून तो डॉक्टर जुदेबाब नोन आसा आनी तशेंच गोंयचो कल्चर आर्ट आनी हेरिटेज प्रमोट जावपाक जाय आनी गेले ती 7 वर्सां जालीं आजून पर्यंत तेंची मेमरीन आजून पर्यंत सरकारान कांय करूंक ना सो हेज्या फुडें कितें तरी तेंच्या हितून करचें म्हणून मागणी करता आनी हांव सपोर्ट करता ह्या रेजोल्युशनाक थँक्यू आदरणीय मेंबर हाणें लेप्रोसोरियम प्रॉपर्टीचेर आमचे एक सांस्कृतीक केंद्र किंवा वाचनालय उभारचें असो तरेचो प्रस्ताव आनी तो बीन आदरणीय पद्मभूषण एवॉर्डी डॉक्टर जोस पेरेरा ह्या सभागृहांत मांडिल्ले आसात ताका उत्तर दिता आसतना हांव इतलें सांगन की कला आनी संस्कृतीक संचालनालया कडेन बरीचशीं संस्कृतीक केंद्रां त्या सालसेट आनी आजूबाजूच्या कुर्तोरेच्या भागान आसात त्यामुळे एक रवींद्र भवन आसा ताकाच लागूनच कुडचडेचें रवींद्र भवन आसा आनी तें आतां आमी रिनोवेशन करपाचें काम करतात आनी वाचनालयाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर विचार जर केलो जाल्यार आमची नावेलीची लायब्ररी आसा अपार्ट फ्रॉम दॅट प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन्स जे आसात कल्चरल जी सेंटर्स जे आसात ताकाय कला आनी संस्कृतीक संचालनालय मदत करीत आसात प्रश्नाक स्ट्रेट उत्तर दिता आसतना इतलेंच म्हणत की अशे तरेचे बरेच ते सांस्कृतीक केंद्र किंवा रवींद्र भवना सारकेले किंवा मिनी आमकां ऑडिटोरियम किंवा वाचनालय जावचीं अशे बरेच तरेचे प्रस्ताव ह्या खात्या अंतर्गत आमकांय आयिल्ले आसात पूण आमचो एक डिफिकल्टी आसा जो पर्यंत लागणारी जागा जी आसा
ती पर्यंत अवेलेबल करून दिना तोपर्यंत आर्ट अँड कल्चर ह्या प्रश्नाक उत्तर दिवपा खातीर खूब डिफिकल्टी आसतलें आणि एक सांस्कृतीक जर केंद्र जर आमी उबारतले जाल्यार मिनिमम आमकां 25 to 50,000 स्क्वेअर मिटराची खूब गरज आसता कारण आमी बरेचशे फावटी पळयतात बरेचशे जाणांच्या मनाक असो एक प्रश्न पडटा आसतलो की इतली जागेची गरज कित्याक आसा जेदे वेळाचेर आमी एक्सपान्शन करतात त्या वेळाचेर अशें दिसून येता की जागा खूब कमी पडटा आणि फॉर एग्जाम्पल आमी रवींद्र भवन जर सांखळी जर घेत जाल्यार 29,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आशिल्ली तरी आसतना आज ज्यो मागणी जी आसा डिमांड जो आसा तो बरेचशे हाताच्या पलीकडेन वतात पूण जागेक लागून बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आमी हे सांस्कृतीक केंद्र जें आसा तें आमी अवेलेबल करून दिवपाक शकता आणि म्हणूनच हांव आदरणीय आमदार ज्यांनी हो प्रस्ताव जो मांडिल्लो आसा आनी ताजे बरोबर बाकीच्या सगळ्या सदस्यांनी जो प्रस्ताव जो मांडिल्लो आसा त्या जो पर्यंत जमीन उपलब्ध जायना तो पर्यंत ह्या प्रश्नाक हांव उत्तर दिवपाक म्हाका खुबशें डिफिकल्ट आसा पूण हेजे पयलू अपार्ट फ्रॉम दीस बरीचशी सांगे रवींद्र भवन म्हणू नाकात किंवा पेडणे रवींद्र भवन म्हणू नाकात किंवा म्हज्या म्हापशेचे रवींद्र भवन म्हणू नाका अशे मेजर 3 प्रोजेक्ट ऑलरेडी आमच्या पायपलायनीक आसात आणि तांचे डिझायनिंगूय सुरू जावन आसा आणि म्हणूनच जेन्ना जमीन आमच्या खात्याच्या अंतर्गत अवेलेबल जातली त्या वेळाचेर त्या प्रश्नाचें उत्तर दिता हांव आदरणीय आमदारा कडेन मागता की ताणीन मांडिल्लें प्रायवेट रेजोल्युशन बील फाटीं घेवचें अशें मागणें मेंबर सर ताच्या पयलीं हांव मातसो उलयतां एकूच म्हणजे ही लेप्रसी खातीर तेन्ना दिल्ली लँड म्हाका दिसता कोण तरी म्हाका एक्झॅक्टली तो कुडतडकार कोण तरी बरो मनीस जेणी 4 लाख तेज्या पेक्षा चड लँड तेन्ना हेल्थाक लेप्रसीच्या हॉस्पिटला खातीर डोनेट केली फक्त लेप्रसी हय फक्त लेप्रसीच्या हॉस्पिटल घालपाक तेन्ना ही लँड डोनेट केल्ली आनी मागीर ती हेल्थाच्या नांवार आशिल्ली स्पिकर सर म्हाकाय बी आमदार रेजिनाल्ड बाबान हो खूब फावटी विशय सांगला आतां जर एक्चुअली पळयत जाल्यार ती एनक्रोच करीत खूब जाणांनी प्रॉपर्टी वेगवेगळ्या कामां सर एक मिनिट सीएम एनक्रोच केल्या आनी हिल कटिंग बी जालें थिंग झाडां आसलीं इतली बरी व्हडली सायला झाडां न्ही तेकाच लागून सांगता कोणी केल्या पळय न्ही ताका सोदया तूं आहा मरे आय एम देर एक मिनिट हांव आहा न्ही हांवें लेटर बरयल्या आय हॅव रिटन टू द हेल्थ ऑथॉरिटीज टू टेक एक्शन I have written to the primary health center officer that why you are not paying attention काय एक आणि दोन नी तेकाच लागून तूं बरोबर यो तो हसता I am challenging him to put it on the table of the house all my copies if they are not there सगळी चौकशी करूया कोणी झाडां मारली कोणी सायले आयले कोणी कितली प्रॉपर्टी हे केल्या एनक्रोच केल्या सगळी हांवें कोणाक एक सायल चुकोन देखो हेल ना खंयचोय खबर आसा You're talking, it looks like I am there only. I am not there. तुवें म्हणना म्हटल्यार एक कित्याक सांगली आफ्टर इट इज गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी चोयता तो लोक म्हणटा चलो की आमी हांवें म्हणटा हांव तुका एक सांगता एक झाड न्ही एक हांत देखून मारलो ना हांवें आनी कोण माल तेजे जात तें एक्शन घे हा ही पोर्तुगीज टायमार 1961 च्या पयलींच्यान प्रॉपर्टी हेल्था कडेन आहा ती हय सगल्यांचेर एक्शन घे हिल कटिंग जालो आहा थिंगा झाडांय काडलेलो आहाय थिंगा हेय जालो आहा एन्क्रोचमेंटूय जालो आहा एवरीथिंग लेट अस डेमार्केट टोटल डॉक्युमेंट काढून कितली एन्क्रोचमेंट जाल्या पळय न्ही एन्क्रोचमेंट जाल्या त्या सगळ्यांक भायर काडुया आमची कितली हेल्था कडेन तितकी प्रॉपर्टी पयली गव्हर्मेंटा कडेन घेवया आनी ताज्या उपरांत तुका हॉस्पिटलूय बांदपाक जाय थंयसर ताज्या खातीर तें हॉस्पिटलूय जी आसा तुजी PHC डेलिब्रेटेड कंडिशनान आसा तिकाय बी जागो अलॉट करुया आनी तुका सपोज कितें लायब्ररी किंवा कल्चरल सेंटर कितें करपाक जाय तेकाय जागो एलोकेट करुया कांयच हरकत ना आमी रेडी आसा म्हळ्यार पयली गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी सगळी ताब्यान घेवया 4-4.5 लाख आसतली कित्याक तरी बऱ्या कामांक ती यूज येतली ह्या निमित्तान एटलिस्ट थंय कोण एन्क्रोचमेंट केल्या पळय न्हू तांकां भायर काडप शक्य जातलें झाडां कोणी मारल्या तेंचेरूय एक्शन घेवया आनी ताज्या उपरांत डिवायड करून कोणाक कितली प्रॉपर्टी दिवपा जाय ती ठरवया आमी तयारी आसा ओके सो म्हाका दिसता तेणी सांगलां तें इन फ्युचर आमच्यान करपाक जाता काय हरकत ना Speaker sir, on the assurance of the Chief Minister, I am withdrawing that we will have a project that will protect the interest of Kurtori and we will take all stakeholders into confidence कित करता आसतना and land दिता आसतना म्हणजे बरे भाशेन एन्क्रोचमेंटाक भायर काडया पयली डेमार्केशन कोन्न एन्क्रोचमेंटा भायर काड कोणाचें एक्शन घेवपा तें एक्शन घेवन जें कोणें इलिगल केलें तेजेर मागीर आमी करतले म्हणून थँक्यू येस प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां ना म्हणपाचें आसा ताणें ना म्हणचें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटीं घेतलो
Resolution number 3, Alton de Costa. Speaker, sir. Yes. I request to move the private member's resolution. So, Speaker, sir, this House strongly recommends the government that the 3 linear projects of double tracking of South Western Railway lines, thermal power transmission, and expansion of National Highway 4A, passing through the protected areas of Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Mole National Park to be scrapped in the interest of the public who have shown strong oppositions to these 3 projects that threaten the ecology and the area, and also in the view of the recommendation by the CEC. Further, the House recommends the government to withdraw all the filed cases against the citizens, NGOs, for executing their constitutional duty under Article 51A G of protecting the environment against the 3 linear projects through peaceful protest. Speaker, sir. Yes, just 1 minute. Resolution is before the House. Yes. Yes, sir. Speaker, sir, I want to make first point on double tracking. Speaker, sir, CEC report, after analyzing all the aspects such as passenger traffic movement, current and projection, that has come to a conclusion that double tracking is not required. It also states that passenger traffic can be handled by road, air, as Goa is very well connected to Karnataka by road and air. Page 21. Speaker, sir, taking note of the submissions of railways and stated that the double tracking is primarily for coal transportation. Again, Speaker, sir, CEC findings states that RVNL is doubling the railway tracks for coal transportation. RVNL is relying on parliamentary clarifications from Ministry of Power dated 2nd Feb 2022, which states that there is no likelihood to shift from coal-based economy at page 19 and 20. Again, Speaker, sir, there is no credible supporting data for projections that are given by RVNL relating to the traffic between Karnataka and Goa. Again, Speaker, sir, the Supreme Court order, in its order at para 20 of page 20, stated that agreement to CEC report that the requirement of coal can be met by utilizing Krishnapatnam port, which will also prevent degradation of Western Ghats. The order also states that Krishnapatnam port is underutilized and will get fully utilized with coal handling. Speaker, sir, Supreme Court order dated para 23 on page 24 has stopped this work from Castle Rock to Kulem. Work stopped because the issue is that only 15 trains can operate from Vasco to Londa onwards. So, Speaker, sir, why, when there is an order, when there are only 15 trains which can ply in a day from Castle Rock to Kolem, so what is the point to double track the rest of the area? That means the Supreme Court has said in a day we can ply only 15 trains. So there is no point in double tracking the rest of the area. What does it, for what it is? So that is my point. Speaker, sir, National Tiger Conservation Authority, NTC, has suggested that there should be an independent and detailed assessment of the impact of the project for the entire stretch from Tinaghat to Kolem. Again, the Supreme Court has upheld the conclusion of the CEC to revoke the approval granted by Standing Committee of the NBWL for doubling the railway line. Because of the change in policy of coal-based economy, whether the government wants to promote coal as tourism destination or coal destination. Speaker, sir, Sagarmala report states that 137 million tons per annum coal will be handled in Goa. Speaker, sir, Janna Kal, Amgele Honorable Chief Minister and Sangile, Sagarmala project is only for tourism. Chief Minister Dakoba Sotta, on new jo Amgelo final Sagarmala jo report aha, it says master plan, the final report on page number 83. Again, आमकां सरकारान फटयले की बेतलांकूय
that satellite port is cancelled. But here on the final report on page A3, that it is clearly mentioned that multipurpose terminal at Betul, bauxite mines are located in Betul about 35 kilometers south of the Marmagaon port. There is a significant bauxite reserve in this location. So that means this port also will be utilized for coal transportation. Again, Speaker Sir, Parliamentary Committee report emphasizes the realignment of MPT port to cruise terminus. Speaker Sir, there is no study conducted in respect to the Dudhsagar Falls. So Speaker Sir, मुगे म्हणणे इतलेंच की हे डबल ट्रॅकिंग हे कोणा पासत कोताय जेन आख्खे गोंयचे जे जनतेक हे नाका आनी गोंय सांबाळपा तरी समज तरी हे NGOs हांव आशिल्लो म्हाका सदां आमगे ऑनरेबल मेंबर दिगंबर बाब आशिल्लो युरी बाब आशिल्लो आनी संकल्प आशिल्लो आमी सगळे आहले विजय बाब आशिल्लो चांद्रा हे आमचेर केस घाले I am making a statement. We were also there. Why we are only targeting that few NGOs? And तेंचेरी कित्याक case register केले? We were all there. I can show you the evidence with photographs that we were also there. आमचेरी case घाले. Why not we? If we stand for Goa, we are ready to face anything. Speakers of the NGO activists, जे गोंयकारां पासत झगडटाय गोंयचे सांबाळपाक संस्कृताय आमी संस्कृताय म्हणटाय आमी जायत्यो आतां आमगे CM सांगता आमी पयलींची सगळें कितें आहा तें सोदया फोंडून काडया गोंय आहा तें पयलीं सांबाळया आनी मागीर कितें आहा तें फोंडया सो म्हगे हें मागणें सरकाराक की हें डबल ट्रॅकिंग आमी स्क्रॅप करचें बंद करचें कित्याक गोंयचे हितूक आनी गोंयचें बरेपणां कोणा नाका आनी समज तर हें जालें आमी गोंया आमगे जें गोंयचें आख्खें इकॉलॉजी आहा ती आख्खी काबार जातली स्पीकर सर देन थर्मल पावर ट्रान्समिशन लायन स्पीकर सर प्रेझेंट कॅपॅसिटी ऑफ गोवा इज 900 MVA based on a prediction made in 2014 that it will rise to 934 MV by 2018. This prediction alle actual peak demand by March 2020 was only 625 MV NW. Latest anticipated growth projected by CEA is to 704 MV by 2037. So why it is required? Somataram projected itla why it is required? Again, Speaker Sir, सोलराचे आमगे या गोवा target केलें for solar generation was 358 MW by 2022 to meet 175 GW by national target was made by Honorable Prime Minister. Till 2019, only 4.78 and 3.83, 8.61 MV was achieved. This is only 2.4% of the target. So, then आमगे Honorable Prime Minister and सांगलें आमकां target दिलो. Why this solar energy was not produced? Why we are going for a thermal project, this line? Again, Speaker Sir, it costs 5 crores of installation of rooftop generation per MV if it is done. So, if it is costing 5 crores per MV, म्हाका दिसता सरकारान thermal projectaचे 1,500 कोट्यो expand कोता. So it is logically to install 300 MVs on rooftop solar instead of thermal. This can give electricity to for almost 25 years for whole of Goa. So Speaker Sir, हेजेरी आमी विचार करचो आनी ही जी पावर लायन जी आमकां सरकार आनी आमगे आख्खे डिस्ट्रक्शन कोन्न आमगेलें वायल्ड लायफ आहा तें काबार करून हाडूं सोदता हिवूय स्क्रॅप करची. Speaker Sir, when we talk about 4-lane, CEC report says there is no data in providing justification need of expansion of national highway. There is no traffic study carried out. Speaker Sir, we have NH 66, which is under expansion, connectivity to the whole country. So why we require that? Who is going to benefit on that? So Speaker Sir, all these 3 projects are connected to only coal. And I feel that the government is supporting a few industrialists, a few people who want to destroy our Goa, going kapar karun sottai to support these industrialists. So I feel there are 9 alternate routes instead interstate to connect. So I feel with all these things and study what I have got, I feel सरकारान हे 3 जे linear projects आहेत ते scrap करचे
आमकां गोंयकारांक जे आमगेले सगळे गोंयकार हे जे विरोध आहाय हे नाक मुटाय हांकां सपोर्ट करचो आनी आय रिक्वेस्ट ऑल माय मेंबर्स टू सपोर्ट मी ऑन दिस रेजोल्युशन एंड पास इट. थँक यू स्पीकर सर. पॉयंट मुवर हांव स्पीकर सर बाब एल्टन डिकॉस्टान जे म्हजे बरोबर रेजोल्युशन मूव केलां त्या रेजोल्युशनाक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो. स्पीकर सर एल्टनान खूब फिगर्स हें तें सगळें सांगलें. रिपीट तें करनासतना मुद्दो असो आसा की कोल म्हणटा तो इशू MPT जेन्ना चॅनल ड्रेजिंग स्टार्ट केलें केप सायज वेसलां हाडपाक तेन्ना हें चॅनल इल्लिगली काम स्टार्ट केल्लें ड्रेजिंगाचें लोक NGTन गेलेत आनी स्टे घेतली आनी लोकांक कळ्ळें हें सगळें करतात कोल हाडपाक म्हणून. आतां तें केप सायज वेसल म्हळ्यार कितें? एक केप सायज वेसल म्हळ्यार 2 लाख टन कॅपेसिटीचें वेसल. हें एक केप सायज वेसल एक 1/4 किलोमिटर लॉंग आसता. ताका ड्राफ्ट 2 स्टोरी बिल्डिंगेचो आसता अंडर वॉटर आनी ब्रॉड आसता 6 लेन हायवे येदें. ही येदी व्हडली वेसल ती येतली कित्याक? 2 लाख टन कोळसो घेवन येतली. स्पीकर सर हो कोळसो मागीर कसो व्हरपाचो? हो कोळसो रेक्सान व्हरपाचो ट्रेनीन. एक रेक आसता ती ताका 58 वॅगन्स आसतात आनी ताका कॅपेसिटी आसता 3750 टन्स. हाजो अर्थ कितें जालो की एक वेसल केप सायज वेसल जर तूं एम्प्टी करतलो जाल्यार तुका 53 ट्रेन्स लागतल्यो. स्पीकर सर गेले फायनान्शियल इयरान आमी 8.4 मिलियन टन्स कोल इम्पोर्ट केला. हाजो अर्थ 2240 कोल ट्रेनी गोंयांतल्यान पास जाल्यो सावथ गोवांतल्यान आनी 6 ट्रेन एवरेज पर डे पास जाल्यो. आतां हाजे खातीर पोल्युशन जाता. पोल्युशन कितलें जाता? 2/3 पोल्युशन जें जाता हें वास्को पोर्टा खातीर जाता. 10% पोल्युशन वास्कोन जें जाता हें कोळशा खातीर जाता. हें तुमचे फिगर्स दाखयतात. स्पीकर सर आतां आमी पोल्युशन वाडयतले काय पोल्युशन देंवयतले? कित्याक पोल्युशन देंवोंक जाय? कित्याक हें जें PM 2.5 आनी PM 10 म्हणून आसता तें डायरेक्टली तुज्या ब्लड स्ट्रिमान वता आनी तुका कॅन्सर जाता. ऑलरेडी पळयलां लोकांनी की कोळशा खातीर कोविडाचे चडांत चड लोक मेले, लंग पुलमांव वीक जावन वास्कोन लोक मेले म्हणून. सो आतां जर आमकां पोल्युशन देंवोंक जाय जाल्यार इम्पोर्ट ऑफ कोल देंवोंक जाय. आतां स्पीकर सर एज पर एस्टिमेट्स EIA रिपोर्ट म्हणून EIA रिपोर्ट MPTचे पोर्ट एक्सपान्शनाचो आहा तातूंत 50 मिलियन टन्स कोळसो हाडपाचो प्लॅन आहा. हाजो अर्थ 13,333 ट्रेनी गोंयच्यान पास जातल्यो. हाजो अर्थ ज्यो आज 8 ट्रेनी वताल्यो 6 ट्रेनी वताल्यो त्यो 36 ट्रेनी वतल्यो. स्पीकर सर 6 ट्रेनी वचून वास्कोकारांच्यो पुलमांव केले आतां 36 येतकर कितें जातलें हें आतां तुमी चिंतात. स्पीकर सर हाजे ऑन टॉप ऑफ ऑल दीस हें पोल्युशन आमी घेताच ताजे वयल्यान तुमी लाखांनी झाडां मारून हो तन्मार प्रोजेक्ट हाडूंक सोदतात. स्पीकर सर पोर्ट प्रोजेक्ट तुमचो एनवायरमेंट कारणा खातीर थांबला. तुमचे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स म्हणटे कोर्टान धरलां की दीस प्रोजेक्ट्स आर नॉट इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा. सुप्रीम कोर्टान धरलां आनी ताजे खातीर वी हॅव टू लूक इन टू इट. स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा की 200 ते 300 मेगावॉट पावर जाय पडटली ह्यो 13,000 ट्रेनी वयर व्हरपाक. त्यो ट्रेनी वगी वचना त्यो इलेक्ट्रीक करतात. ट्रेनी उखलून थंय पावोवपाक. खंय पावोवपाक? कर्नाटकान जंय स्टील युनिट्स येवपाचे आहा. सो कोणाच्या कानान घालपाक आमी उठल्या. आनी जेन्ना आमी उत्तर दिता ना सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आमकां कांय खबर ना. अरे मरपाचे आहा लोक. सावथ गोवांतल्यान ट्रेन पास जावपाची आहा. लंग्स म्हणटा ते स्टेटीक जाय पडटा हें आमचे फॉरेस्ट ते लंग्स कट करून तुमी करतात. हें सगळें सुप्रीम कोर्टाचे एम्पावर्ड कमिटीन रिपोर्टान म्हणलां. अशें आसतना कोणाक सांगतात की दीस प्रोजेक्ट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ ना आमी हें फक्त करतात टुरिजम वाडोवपाक म्हणून. स्पीकर सर टुरिजम मिनिस्टर आतां गेलो. टुरिजम वाडोवपाक आज 90 लाख टुरिस्ट येता म्हणटात. पयरचे आमी मोपाचे डिस्कशनाक कितें जालें
की मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की 1,70,00,000 टुरिस्ट येतले एस्टिमेटेड. कशे येतले ते? ट्रेनीन येतले? ते येतले विमानान, मोपा येतले म्हणटा. मागीर कित्याक जाय त्यो ट्रेनी आमकां? स्पीकर सर, आतां हातून अशें दिसता की ऑलमोस्ट 10 वर्सां हे 3 प्रोजेक्टाचेर गेल्लीं आहा. आनी वर्सां कित्याक वेस्ट करतात तुमी? सरकारा कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंट डबल इंजीन म्हणटात तुमी, ते वयले इंजिनाक बरे भशेन सांगात हे पयशे आनी खंय वापरुया म्हणून. आनी वापरले जाल्यार लोकांक जाय तशें वापरुया म्हणून. स्पीकर सर, फाल्यां जर तुमी फोर्स करून पसून मेजॉरिटी आमचे कडेन आहा अशें बिशें म्हणून हे प्रोजेक्ट केलेच जाल्यार ही विक्ट्री कोणाची आसतली? ही विक्ट्री तुमच्या पक्षाची आसत, पूण ही गोंयकारांची विक्ट्री न्ही. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां ह्यो ट्रेन ड्रायव्हर आहात ते कितले ड्रायव्हर गोंयकार आहात? तन्मार म्हणटा ती प्रायव्हेट कंपनी, कितल्या गोंयकारांक तातूंत नोकऱ्यो मेळटा? स्पीकर सर, आतां हाय टेन्शन वायर फोंड्या धारबांदोड्या घालतात, जे कोण केबल घालतात, टावर घालतात ते खंयचे गोंयकार? ते सगळे भायले. स्पीकर सर, कोर्टान तुमकां एक ऑल्टरनेटीव लायन दिल्या. ऑल्टरनेटीव लायन दिवन तुमकां सांगलां की अपग्रेड ना जाल्यार रिअलायन कर ऑन द एक्झिस्टींग 110 kV लायन. हें जावंक शकता. हें सकाळीं ऑलमोस्ट मिनिस्टर म्हणपाक पाविल्लो. स्पीकर सर, हाजेर अशें दिसता की जेन्ना CEC सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी हे नॅशनल हायवे 4A एक्सपान्शन हें पसून क्वेश्चन करता जाल्यार आमचो एनवायरमेंट आमी रिस्क करून क्लायमेट चेंज कित्याक फेस करूंक सोदतात? हो प्रश्न सगळ्यांक पडला आनी हो प्रश्नाचें उत्तर कोणाक मेळना. ऑल्टरनेटिवली ताणें सांगलें की कृष्णापत्तनम पोर्ट म्हणून कर्नाटकान आसा, जो पोर्ट म्हळ्यार तो सुप्रीम कोर्टान आपल्या ऑर्डरान पसून म्हणला की कोल हाडूंकूच जाय जाल्यार थंयच्यान हाडात म्हणून. आमी आमचे चड करून साश्टीकार सावथ गोवा, वाय शूड इट बी मेड इन टू अ कोल हब? हें म्हाका कळना. स्पीकर सर, आतां एक तूं म्हणटलो अशें जर जालें जाल्यार MPT कशें पोट भरतलें? MPT कोयशाचेर आहा. MPT कशें भरतलें? तुमचे इकॉनॉमीक सर्वे तुमी सांगतात की टुरिजम आमी क्रूज टर्मिनल करूंक शकता म्हणून. सो MPTन फोकस करचें क्रूज टर्मिनलाचेर. स्पीकर सर, ऑलरेडी म्हणिल्लेंच आहा की आमी आतां क्लायमेट चेंजीचे डिवास्टेटींग इफेक्ट आमी फेस करतात. आनीक प्रधानमंत्र्यान ग्लास्को समिटाक 2 नोव्हेंबर 2021 म्हणलां की इंडिया गिव्स अ प्लेज की 50% ऑफ इंडियाज एनर्जी विल बी फ्रॉम रिन्युएबल रिसोर्सीस by 2030, and by the same year we will reduce total projected carbon emission by 1 billion tons. ही प्रधानमंत्र्याची जगाक दिल्ली प्रॉमिस. ही आमचो गोंयचो सरकार तोडून कित्याक सोदता? कितें आमच्या गोंयच्या सरकाराक अशें मेळटा की ते क्लायमेट चेंज इग्नोर करता, जी क्लायमेट चेंज प्रधानमंत्री आज एक्सेप्ट करता? स्पीकर सर, आमच्या सरकारान म्हाका दिसता सेंटराक एक लेटर बरोवंक जाय सांगून की आमच्यो प्रॉपर्टी, आमची इकॉनॉमी, आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्लायमेट चेंजा खातीर कसो डिस्ट्रॉय जाता. आनी ताजे खातीर तांणी सांगूंक जाय आमकां प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी क्लायमेट चेंजाचे इम्पॅक्ट प्रोटेक्ट करपा खातीर आमी हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट बंद करचे म्हणून. आतां हे 3 लिनियर प्रोजेक्टाचे विरुद्ध कोण झगडलो? एक सेव मोले म्हणून मुवमेंट जालो. भुरगे यंग भुरगे तांणी वचून कोर्टान गेले, तांचेर केसी जाल्यो. आज स्पीकर सर केस आशिल्ली, आज JMFCन मडगांवां केस आशिल्ली. रेल्वे निगमाचे लोक येत नात, तांकां हाडटात, उबे करतात, दीस सकाळच्यान सांज मेरेन बसयतात, परते धाडटात. आज जाल्लें आहा. कित्या खातीर तांकां हॅरेसमेंट करतात? तांचे सुप्रीम कोर्टान एक्सेप्ट केले. आमच्या सरकारान इमिजिएटली ती केसी फाटल्यान घेवंक जाय. नाजाल्यार एक दीस केन्ना तरी कोण येतलो आनी म्हणटले ते फ्रिडम फायटर म्हणून, गोंय सालवार तांणी केलें म्हणून. ते आसात स्पीकर सर. गोंयांत कोळसो नाका म्हणून आहा, सेव मोले म्हणून आहा, खूब NGOज आहा हू हॅव फॉट फॉर गोवा. तांचेर केसी घाल्या त्यो विड्रॉ करच्यो. आनी म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान एक कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट करपाची गरज आहा. आज ताणें आदले जे गोंयकारपण राखपा खातीर झगडले तांकां रिकॉग्नायज केल्या, तशें हे आतां जिते आशिल्ले भुरगे जे गोंय राखूंक झगडटात तांकांय बी रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की हें रिजोल्युशन मानून घेवचें. स्पीकर सर, आय रायज अपॉन बाकीच्यांक हांव सगळें सांगता कितें तातूंत ऍड करपा आसा. दोगूय जाणांनी विशय पूर्णपणे संक्षिप्तपणे मांडलेलो आसा. जेका थोडेंशें ऍड करपा आसा ताणें ऍड करूं. Okay, Speaker sir, I rise to support the private member resolution by my colleagues Elton DeCosta and Sri Vijay Sardesai. Speaker sir,
दोगोय उलयले आनी इट इज रिगार्डींग दी सुप्रीम कोर्ट जी ऑर्डर आहा सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आयिल्ली आहा आनी ते सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरीन थोड्यो गोश्ट्यो जे तेमी हायलायट करूं ना तो हांव हायलायट करतां. सुप्रीम कोर्टान क्लियरली दिल्लें आहा की देर आर अरावंड गूड 23 टनल्स वीच हॅज टू बी ब्लास्टेड. ह्यो जर तरी टनल ब्लास्ट केल्यो जाल्यार दूदसागर बी सगलो जो आहा तें सगलें आलतलें आनी हें जरी तरी आल्लें विथ दीस ब्लास्टींग ऑफ दीस टनल्स इन दीस प्रोसेस जाल्यार इट इज गोइंग टू कॉज अ बीग डॅमेज टू द एंटायर इकोसिस्टम जो आहा आमगेलो. ऑल्सो हे ऑर्डरीन बरयलें आसा दॅट टायगर रिजर्व्स जे आहा टायगर रिजर्व्स जे आहा जेन्ना हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स वयता झाडां कातून वयता तेन्ना जे जितले टायगर रिजर्व्स जे आसा ते टायगर रिजर्व्स आर गोइंग टू गेट डॅमेज. ऑल दीज टायगर रिजर्व्स आर गोइंग टू गेट तांची जी वाट आहा जे वागांक वचपाची वाट आसा ती वाटेंतल्यान हें सगळें चालू आसतलें. सो दे वील ऑल बी म्हणजे ते आपल्या वयर जागो सोडून ते गांवांत धांवतले. दे वील रन अवे and there will be a lot of human distraction जातले when this entire tiger reserves get disturbed, and this is what is been seen. The third thing is ye orderíचेर clearly in para 1920 them clearly mention केल्ले आसा ज्यो ट्रेनी वयता goods घेवन 80% of them are returning back, and the state government was given an opportunity and even the central was given an opportunity to give justification की तुमी ह्यो इतल्यो गाडयो परत खाली हाडटा सो तुमकां वेजिटेबल जाय जाल्यार वेजिटेबल हाडपा जाता पूण सांगपा जाय आसलें आनी कितें ट्रान्सपोर्ट करपा जाय पॅसेंजर ट्रान्सपोर्ट करपा जाय जाल्यार तेन्ना सुप्रीम कोर्टाक सांगपा जाय आशिल्लें. बट देर वॉज नो क्लियर जस्टिफिकेशन गिवन in this order. It says there was no clear justification given when an opportunity was given. तुमकां opportunity दिल्ली सांगपाक वय ह्या पॅसेंजरांक लागून. Also, if you see, Speaker Sir, in this order it is clearly, railways and clearly सांगले आसा की कोंकण रेल्वे जी आसा ते कोंकण रेल्वेक लागून खुबशे लँडस्लायड जाल्ले आसा ऑलरेडी. हें केल्लें जाल्यार आनी फ्युचर लँडस्लायड प्रेडिक्शन इज शुअर. सो ऑनरेबल मिनिस्टर सांगतालो की जेन्ना लँडस्लायड जाता सद्याक आमी बरे भाशेन ते लँडस्लायड परत हें करता नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट. हियर लँडस्लायड जातले म्हूण ऑलरेडी सांगले आसा. सो वी शूड नॉट मूव अहेड. लास्ट इज वेस्टर्न घाट्स जे आहा ते प्रिजर्व करपाची गरज आसा. हे सगळे मेजर फॅक्टर्स एनवायरमेंट रिलेटेड आनी कमर्शियल ट्रान्सपोर्ट रिलेटेड वर नॉट बीन मेट. सो मागता स्पीकर सर दॅट you should pass this resolution and we should withdraw all these 3 linear projects. Thank you. Shri Alex Sikara. Important point just an important just suggestion asan. I am not going to go on any of the matters referred to till now. Speaker sir, I rise to support the resolution before the House, moved by my colleagues Shri Vijay Sardesai and Shri Elton. The 3 linear projects proposed through the Bhagwan Mahavir National Park and Sanctuary is detrimental to the wildlife movement. Animals required to move from one place to another for food and breeding. Speaker sir, if this corridor is disturbed, animals would be confined to one place, leading to inbreeding and loss of genetic resources. The Western Ghats are a world-famous hotspot of biodiversity. We cannot afford to lose this unique biodiversity. Speaker sir, the wildlife has a significant role in maintaining and rejuvenating forest ecosystems. That is by helping seed dispersal, pollination, etc. By breaking this wildlife corridor, Speaker sir, and restricting wildlife movement, it will lead to loss in forests and thereby reducing its ecosystem service value. Forest ecosystems are natural reservoirs of water. They store and release water during the non-rainy season for the benefit of all life. Proposed projects will therefore pose a danger to this ecosystem service as it is leading to cutting up of trees and hindering wildlife movement. Water is an important element for Goa's healthy ecosystem.
Continuous and unhindered water flow into our rivers from the Western Ghats is of paramount importance to the coastal health. Ghats and coasts are interconnected. The Bhagwan Mahavir International Park is famous for the Dudhsagar waterfalls. Double tracking will disturb its aesthetic beauty, thereby impacting onto the ecotourism potentials. Thousands of locals are depending on the Dudhsagar waterfalls for their livelihood. Currently, because of the mining ban, the Dudhsagar ecotourism circuit is the only livelihood and economic source left for the locals. Priority, therefore, must be given to the locals and not double tracking, which is detrimental to the economy and ecology in long terms. The EIA done for these projects has several lacunas. A special article was recently published by young scientists from Goa titled "On the Inadequacies of Environmental Impact Assessment for the Projects in Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and National Park of Goa, India." Yes. A peer review published in the Journal of Tretan Taxa brings out the facts how the EIA prepared is not only faulty, but speakers are wrong going ahead based on such faulty EIA reports is definitely detrimental and suicidal to the environment. Development projects must be conceived and implemented based on a sound scientific data and analysis and not on flawed economic predictions. In case of the 3 linear projects, it's sad to say that decisions are taken considering just the economic prediction, which are totally flawed. Science must prevail in decision making. Speaker Sir, a prominent son of Goa, Professor Madhav Gadgil, has been speaking on how large projects devoid of science and community participation are destroying the very fragile Western Ghats ecosystem. One must read and understand his Western Ghats report and implement it for a better future of Goa. The CEC, after considering the science and local sentiments, recommended scrapping, revisiting these projects. The state government must therefore stand by the CEC report and proactively scrap these projects and see, I'm sure, should this act be done, the magnanimity and concern to the life and livelihood of millions of species of animals, insects, besides human beings, this magnanimity will be highly appreciated. Speaker Sir, whilst answering a question in the morning, I think raised by Mr. Yuri Alimau, if I'm not mistaken, our Honorable Minister for Environment said, he told the August House that when it came to the double tracking project, the Supreme Court had specifically told the Southwestern Railways to relook into the double tracking along the Western Ghats. I therefore appeal to him that if the Supreme Court has directed the railway authorities to relook into that stretch of the double tracking, my appeal to you is stop the present work that is going on between the Western Ghats and the Marmagua Harbour. Assume tomorrow that the Supreme Court comes out with a directive saying no to the Western Ghats. Then I don't see any purpose served by double tracking from Marmagua Harbour to that Western Ghats stretch. Therefore, I once again request you, keep egos aside and let us be sensitive to the demands of the locals by scrapping these 3 projects. Thank you, Speaker. Shankar Bamunkar. I rise to support the private member resolution by my colleague Elton Di Costa and
विजय सरदेसाई. स्पीकर सर, आयज अख्खे गोंयान हे जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा हेजो सगळ्यांक चड जर इफेक्ट जाता या त्रास जाता जाल्यार ते आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. त्याच प्रमाणे आमच्या मुर्मगांव तालुकान सुद्धा जे वास्को, दाबोलीम, कोर्तालीम अप टू नुया पर्यंत आयज ज्या प्रमाणे आमचे मुर्मगांवचे लोक त्रासान पडलेले आसा, स्पेशली बिकॉज ऑफ दीस पोल्युशन, हे जे थंयसर कोल्ड हँडलिंग जे जाता मुर्मगांव पोर्टान आनी जी वॅगनां ट्रेन्स जी कोळसो घेवन जे वयता, त्याच प्रमाणे ट्रान्सपोर्टेशन बाय रोड, हे सगळे जर पळयल्यार ते पोर्टानसून जे मुर्मगांवची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा वास्कोचे, ह्या लोकांक त्रास जाता. आयज त्या लोकांच्या घरांनी, जेवणांनी, बाथरुमान, टॉयलेटीन, बेडरुमान सगळे कडेन फक्त तुका कोळसो दिसतलो. हात अशे जमनीक ओडले जाल्यार हात फूल काळे जाता. आयज अशी परिस्थिती ह्या लोकांची आसा आनी ह्या लोकांची तुमकां जर खंयसर तरी विश्वास बसना जाल्यार हांव मागता आमचे सीएमा कडेन, तशेंच आमच्या मिनिस्टरा कडेन, एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन एकदां मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन येवन लोकांची ती घरां विजीट करून पळया. आयज पयलूच बुधवार दीस 13 जुलयाक आमचे मुखेलमंत्रीन हांगा सगळ्यांक अपील केलें, आमकां अपील केलें आनी आख्ख्या गोंयकारांक अपील केलें, सागरमाला प्रोजेक्ट ओपोज करचे न्हू. हो सागरमाला जो प्रोजेक्ट आसा जो येता गोंयान, तो फक्त आमचे टुरिजमाक लागून आनी पॅसेंजराक लागून येता, म्हणून पॅसेंजर ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून. आयज हो सागरमाला प्रोजेक्ट खंयचो? हो सागरमाला प्रोजेक्ट आमचो गोंयच्या गव्हर्मेंटाचो काय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो? ह्या मुद्दम प्रश्न विचारपाक सोदता हांव स्पीकर सर, कित्याक आयज जेन्ना म्हाजो कलीग बाब युरी आलेमॉन हांगा क्वेश्चन आवराक जेन्ना टॉपीक रेज केलो डबल ट्रॅकिंगाचो, जाल्यार हे हावजान आमच्या मिनिस्टरान आमकां उत्तर दिलें की हो डबल ट्रॅकिंग जो प्रोजेक्ट आसा हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो म्हणून. हेज्या भितर कसो एका वटेन आमचो सीएम म्हणटा सागरमाला प्रोजेक्टाक तुमी ओपोज करनाका, जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचोच प्रोजेक्ट आसा. एका वटेन जेन्ना आमी उत्तर विचारता मिनिस्टराक डबल ट्रॅकिंगाच्या बद्दल, तो म्हणटा तो आमकां लागना, तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक लागता. म्हाका हांगा टोटल कन्फ्यूज जावन पडलेलो आसा स्पीकर, कित्याक ही उत्तरां आमकां न्हू आमच्या गोंयकारांक ही अजून पर्यंत गव्हर्मेंटा कडसून क्लियर उत्तर मेळना. तुमी जेन्ना हो डबल इंजीन गव्हर्मेंट म्हणटा, सेंट्रलाकूय गव्हर्मेंट आसा तुमचो, गोंयानूय गव्हर्मेंट आसा, आनी जेन्ना उत्तर विचारता जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर घालता. एका वटेन गोंयचोच गव्हर्मेंट म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट ताका तुमी ओपोज करनाका. आयज हे हावजान हांव मुद्दाम उगडास करून दिता, हे जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा हेज्या बद्दल 3 एक्सपान्शन प्लॅन एट MPT म्हळ्यार सागरमाला प्रोजेक्टाक लागून पब्लीक हियरींग जालें. आनी ह्या पब्लीक हियरींग 1 आनी 2 दिसाक लागून जावना. म्हाजो कलीग बाब वास्कोचो आमदार बाब कृष्णा सालकरूय आसलेलो. फर्स्ट पब्लीक हियरींग ट्युरिस्ट हॉलान दवरली. त्या ट्युरिस्ट हॉलान इतली गर्दी पडली कोणाकूच थंय उलोवपाक मेळना. एग्री करतलो. त्याच प्रमाणे मागीर तो पब्लीक हियरींग आसा तो आमकां तिलक मैदान ग्रावंडाचेर व्हरचो पडलो आनी हो तिलक मैदान ग्रावंडाचेर इतले पब्लीक हियरींग लोक येयले थंयसर ते प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक. हो 10 दीस हियरींग हे चल्ले. 10 दीस हियरींग चल्ले. म्हाजे कलीग बाब दाजी सालकारानूय थंय उलयले. तेणेनूय हे प्रोजेक्टाक लागून ओपोज केले. हांवूय उलयलो थंय, आमीय त्या टायमाचेर ओपोज केल्लेले. आयज वायट दिसता जेन्ना इतले पब्लीक हियरींग जाले, 10 दीस लोकांनी ओपोज केले आनी तरी पासून आयज मिनिस्ट्री ऑफ शिपींग जेंच्यांनी फायनल रिपोर्ट केलेलो आसा सागरमाला प्रोजेक्टाचेर वॉल्यूम 2, हेज्या भितर तेंच्यांनी 14 कोस्टल इकॉनॉमिक झोन हॅज बीन डिक्लेअर्ड. गोवा वॉज वन ऑफ देम. रिपिटेशन करचे न्ही, फक्त जे थोडेशे हांव हे कांयच रिपिटेशन करना स्पीकर सर, टोटली डिफरंट सांगता.
मिनिस्टर ऑफ शिपिंगाचे सांगता वॉल्यूम 2 फायनल रिपोर्ट जो सागरमाला बद्दल आसा तो गोवा 14 कोस्टल इकॉनॉमिक झोन डिक्लेअर केलेले आसा मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग आणि त्याच्या भितर गोवा इज वन ऑफ देम. मास्टर प्लॅन फॉर मुर्मा गोवा पोर्ट केलेलो आसा बाय एकॉम म्हणून एक कंपनी आसा तेंच्यांनी मास्टर प्लॅन फॉर मुर्मा गोवा पोर्टाक लागून केलेलो आसा आणि तेजोय फायनल रिपोर्ट सागरमालाचो वॉल्यूम 5 हो सगळो तयार जाल्लो आसा आणि हे फायनल रिपोर्ट वॉल्यूम 5 सागरमालाच्या 30 प्रोजेक्ट गोंयान येवपाचे आसा. इन दॅर रिपोर्ट हांव तुका भायले सांगना तो रिपोर्ट सांगता तेज्या भितर 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा एक्सपान्शन ऑफ एक्झिस्टींग बर्थ एट एमपीटी एंड न्यू बर्थ. आता माझ्या कलिगान सांगले आसा सॅटेलायट पोर्ट एट बेटूल मायनर जेटीज इन नॅशनल रिवर्स अराउंड 6 डबल ट्रॅकिंग फ्रॉम वास्को टू हॉस्पेट नॅशनल हायवे फ्रॉम पत्रा देवी टू पनवेल तनमार हाय टेन्शन ट्रान्समिशन लायन आणि हे हांव उलयना हे टोटल सगळो हो रिपोर्ट पब्लीक डॉमिनियन आसा. सगळ्या लोकांक चॅक करपाक गेले हो पब्लीक डॉमिनियन मेळटा आणि हो फायनल रिपोर्ट म्हणून सांगला वॉल्यूम 5चो सागरमालाच्या अंडर. जेन्ना इतले पब्लीक डॉमिनियन आसा जाल्यार अजुनूय हो गव्हर्मेंट आमकां कित्याक फोट सांगता. आयज आमची गोंयान इतल्यो पंचायती आसा अराउंड 189 पंचायती आसा तेज्या भितरली 120 पंचायतान रेझोल्युशन घेतलेले आसा तेंच्यांनी रेझोल्युशन पास केलेले 120 मोर दॅन 120 पंचायतान कित्याक आमकां गोंयान कोल नाका म्हणून. आयज येदो व्हडले आमचे पंचायत आख्खे रेझोल्युशन घेता 120 पंचायतान कितें कोल नाका म्हणून तरी पासून म्हाका दिसता हो गव्हर्मेंट अजून पर्यंत तांकां आयकपाक रेडी ना. आता हांगा सगळ्यांनी सांगलेले आसा आता सगळ्यांनी आमकां सांगलेले आसा सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा काबार करता सर स्पीकर सर काबार करता सर हो सगळ्यांक चड म्हाका विशय लागता हो सगळ्यांक चड म्हाका म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता स्पीकर सर हेजेर म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा उलोवपाक दिवंक जाय स्पीकर सर. तशें म्हणना म्हाका हेजेर कित्याक हांव तुमकां फॅक्ट सांगपाक सोदता हावजान हांव फॅक्ट मांडपाक सोदता. माझ्या कलिगान सांगचे हांव जे उलयता रॉंग उलयता जाल्यार हांव बसता हांगा. हांव फॅक्ट उलयता आमच्या वास्कोकारांक लागून उलयता आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक उलयता आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून उलयता स्पीकर सर. म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा दिवची 2च मिनटां हांव तुमचे कडेन मागता. न्ही इतले सिरियस आसा त्या मुवरच तुमी आसपाक जाय आशिल्लें. आयज मुवर आशिल्ले ते विजय सरदेसाय आनी एल्टन डिकोस्टा हय आयज ताका एड जे कितें करपाक तें कर सर. सो आयज स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान जे ऑर्डर दिला तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केले आसा ते सगळे जाण हांव तेजेर उलयना. जो विकसनपटना पोर्ट आसा थंयसून हो कोल हाडपाक मेळटा म्हणून तेजेर हांव चड उलयना. तशेंच वेस्टर्न घाट जे एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करूंक जाय तेजेर उलयना. 23 टनल्स 7 मेजर ब्रिजीस 74 मायनर ब्रिजीस हेजेरूय चड उलयना. लास्ट हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदता स्पीकर सर हे जे सुप्रीम कोर्टान जी ऑर्डर दिल्ली आसा आनी सद्या सुप्रीम कोर्टान सांगला हे काम बंद जावचें म्हणून जे फ्रॉम आमचे लोंडा टू आमचे कुल्या पर्यंत हे जे काम बंद जावचे हे काम वेस्टर्न घाटान हे करचें न्हू म्हणून ऑर्डर दिल्ली आसा. आनी ही ऑर्डर स्टॉप आसतना हांव तुमचे कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता सद्या काम चालू आसा आमचे मुर्मुगांव पोर्ट टू आमचे कुले पर्यंत हे काम आसा आनी आमकां कितलो त्रास जाता थंयसर ते म्हाजो कलीग सांगतलो वास्कोचो आमदार कित्याक थंय लोकांक त्रास जावपाक लागलेले आसा. थंय लोकांक आमचो आतां दाबोली येयले दाबोली एक ब्रीज आसलो ज्या ब्रिजा वयरसून आमी गाडयो वयता आयज तो ब्रीज आमकां स्टॉप केला. आयज आमकां थंयसर फूल ट्राफीक जाम जाता कित्याक लागून हो ब्रीज एक्सपान्शन करपा लागून. जे पर्यंत हो सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय येयना ते पर्यंत जितले डबल ट्रॅकिंग लागून सगळे काम चल्लां आमचे मुर्मुगांव वचून ते कुले पर्यंत आख्खे वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे न्यू वाड्यार शांतीनगर दाबोली सगळे कडेन लागता ते सद्या स्टॉप करचे म्हणून हांव हो एक प्रश्न मानता हांगा. येस श्री दिगंबर कामत. स्पीकर सर आज विधानसभे मुखार अत्यंत एक म्हत्वाचो ठराव आमचे कलिग्स बाब एल्टन डिकोस्टा आनी विजय सरदेसाय हांणी हाडला जाचो संबंध सगळ्या गोंयकारां कडेन आसता. आतां उलयता आसतना बाब संकल्प आमोणकारान सांगलें की वास्को सड्यार परिस्थिती कितें आसा. म्हाका याद जाता हांव मुख्यमंत्री आसतना तुमी ह्या हावसांत तेन्नाचो आमदार त्या वेळा वेलो म्हाका घेवन गेलो एक दीस दाखोवपाक 4-5 कडेन व्हेलो म्हाका सड्यार व्हेलो आनी खंय वयर व्हेलो भितर व्हेलो
आनी अशे घरा भितर गेले, घरा भितर ताणें म्हटलें पळय हें डायनींग टेबल बेश्टोच हात मार आनी पळय. आनी खरेंच असो हात जर गुंडायलो जाल्यार हाताक काळे डस्ट लागले. ही सत्य परिस्थिती आशिल्ली. आनी एक दुबाव हे 3 लिनियर प्रोजेक्टांक विरोध कित्याक जाता हें जर बारीक विचार केलो जाल्यार हे सगळे 3 लिनियर प्रोजेक्ट अल्टिमेटली लीड टू कोल. म्हणजे सगळ्यांक एक हें आसा की कोलाक लागून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट करतात, कोळशा लागून. आनी कोळसो गोंयकारांनी कित्याक कोळशाचो धुल्ल खावचो असो एक साहजीक प्रश्न. आतां हे 3 प्रोजेक्ट कोळशा कडेन लिंक करता ताका वेगळी वेगळी कारणां आसा. कारण एक रिपोर्ट आसा, तो रिपोर्ट म्हणटा कितलेशे मिलियन टन्स कोळसो एम्पिटींग येतलो आनी कितें वेगळी वेगळी कारणां आसा. म्हणजे इलेक्ट्रिफिकेशन करतात किंवा लायन तमनार प्रोजेक्ट येता, तुगेलें 4 लेनींग करतात आनी रेल्वे डबल ट्रॅकिंग करता. हें सगळें बेजिकली कोळसो भायर ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर करता अशी एक लोकांची सगळ्यांची भावना जाली. आनी जर कोळशाची जर कॅपॅसिटी वाडोवपाचें ना, म्हणजे आज सकाळीं उदक एनवायरमेंट मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केलो की पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो आनी आमी एक्सीड करपाचें ना किंवा परमिशन दिवपाचें ना. हें जर करपाचें ना जाल्यार मागीर डबल ट्रॅकिंग कित्याक? कारण डबल ट्रॅकिंग आमी जेन्ना इन्क्वायरी काडली सावथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन तेन्ना लक्षांत आयलें की सद्या त्या एका सिंगल ट्रॅकाचेर 6 काय 7च ट्रेनी चलतात ज्यो पॅसेंजर ट्रेनी आसा. एक 2 बेंगलोराक वता, एक दिल्लीक वता, एक अमरावतीक वता. बाकी सगळ्यो ट्रेनी वता पळय त्यो सगळ्यो कोळशाच्यो आसा. म्हणटकीर डबल ट्रॅकिंग करून पॅसेंजर ट्रेन वाडोवपाचो तांचो प्लॅन ना म्हज्या कोतान. अशें तांणी रेल्वेनी एडमीट केलां. आनी डबल ट्रॅकिंग करतकीर डॅमेज कितली जावपाक शकता. हांव सादें उदाहरण दितां. म्हज्या मतदारसंघांत रेल्वेच्याच प्रॉपर्टींत आमी आतां जेन्ना स्टेशन आसा थंय त्या सायडीक थंय तांणी कंपावंड बांदलां, आपलें फूल कंपावंड बांदलां. आनी पयर पावस पडलो तेन्ना सगळें थंय फ्लडींग जालें रिंग रोडाचेर. तांच्या कंपावंडाक तांणी प्रोविजन सुद्दां करून ना उदक वचपाचें. तें कंपावंड बांदून मेकळें कॉन्क्रिटाचें. आतां तें फोडचें पडटलें कंपावंडाक. आनी तांकां पावर ते म्हणटा आमकां कोण लागना, तांकां PDA लागना, तांकां म्युनिसिपालिटी लागना, तांकां PWD लागना, तांकां कोण लागना. ते म्हणटा आमी सुप्रीम, आमकां जाय तें आमी करतले. हांव पयर तांगेल्या ऑफिसरा कडेन उलोवन तांकां इन्स्पेक्शन करपाक लायलें. पळयात जाल्यार उदक थंय इतलें भरून उरता, तळें जाता सामकें आनी ब्लेम आमचेर येता. म्हणून ही सादी गजाल. अशाच पद्दतीचें हें आज हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट करपाक सोदता. हे सगळे कोळशा कडेन लिंक जाता अशें साहजीक सगळ्यांचे लोकांचें म्हणणें आसा. वेगळे वेगळे रिपोर्ट्स येतात आनी कितें जाता आनी तातूंतल्यान आज ह्या 3 लिनियर प्रोजेक्टांक लोकांचो विरोध अशें सगळे जाण म्हणटात. आतां हाज्या बरोबर आनी एक ताणें रिजोल्युशना भितर घालां. ताजें एक आसा की गव्हर्मेंटान तेन्ना कोण पळय एजिटेशनाक गेल्ले तांच्या थोड्यांचेर तांणी केसी घाल्ल्यो आसा. ते तांचेरच पिकअप चूज करून एक 4-5 जाणांचेर काय 7-8 जाणांचेर केसी घाल्या. त्यो केसी विथड्रॉ करचे अशी एक ह्या हातूंत भितर आसा. आनी म्हणूनच म्हाका गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करपाची आसा की जर तुमचे कोलाची जर कॅपॅसिटी वाडना, ताणें तो म्हणटा कोलाची कॅपॅसिटी आमी वाडपाना, जाल्यार मागीर हे प्रोजेक्ट कोणा खातीर, कित्या खातीर, कितें बेनिफीट जाता? गोंयकारांक जर पटत फाल्यां की हाजो बेनिफीट डायरेक्ट गोंयकारांक जाता, ते टामनार प्रोजेक्टाचो बेनिफीट गोंयकारांक जाता किंवा डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्टाचो बेनिफीट गोंयकारांक जाता, जाल्यार गोंयकार तुका अपोज करपाना. गोंयकारांच्या मनांत ठामपणे बशिल्लें आसा की हें सगळें जाता तें कोळशा खातीर करता अशें वातावरण आसा ह्या राज्यांत आसा. आनी त्या खातीर सरकारान विचार करचो आनी हे प्रोजेक्ट सरकारान स्क्रॅप करचे आनी जांचेर कोणाचेर कितें केसी घाल्ल्यो आसा पळय पयर हातूंत ते गोंयच्या मोगान आयल्या न्ही, ते कितें अपोज करपाक कितें हें करप गोंयच्या मोगान आयला तांचे ते मातशे केसी फाटल्यान घेवच्यो अशी म्हजी सरकाराक विनंती आहा. श्री इरियारेमो. I rise to support the motion. Private members, जे आमगे बाब एल्टनान जे मांडला हिंगा स्पीकर सर सगळे मेंबर उलयले. They have, all my colleagues have highlighted the ill effects of the 3 linear project. आणि तुवें सांगला की ते ने उलयचे म्हणून ने पॉयंट आय जाल्यार उलयचे म्हणून. आतां सकाळीं जेन्ना स्पीकर सर माननीय मंत्रीन जेन्ना आमगेलें जे क्वेश्चनारा जेन्ना एक डिबेट जाली त्या वेळार तेणें सांगलें की दिस कम्स अंडर द प्रिव्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. आनी जेन्ना मुगेलें 3rd सप्लिमेंटरी हांव विचारपाक सोदतालो तेन्ना तुका दिसलें तें 5th सप्लिमेंटरी आशिल्लें म्हणून. सो यू थॉट इट वॉज माय 5th सप्लिमेंटरी. Leave aside all that, speakers. I would request now everyone, all the members, have
highlighted the importance of scrapping of these 3 linear projects. So, keeping this in mind, I would like to tell the Honorable Minister that you all have powers under the 7th schedule of the Constitution of India under entry number 18, entry number 17, entry number 14, entry number 17A and entry number 17B. And have you all deliberately ignored these powers? Just state list under our constitution, this was given to us at the start of our assembly session, a copy of the Constitution of India. Under the list to state list, point number 14, agriculture including agricultural education and research protection and prevention of plant diseases. Under the water, number 17, that is to say water supplies, irrigation, canals, drainage, embankments, water storage, water power subject to the provisions of entry 56 of list 1. 18, land, that is to say rights in or over land, tenures including the relation of landlord and tenant and the collection of rents, transfer and alienation of agricultural land, land improvement and agricultural loan. Under the list 3 of the concurrent list, 17A under forests, under protection of wild animal and birds. Speaker sir, जाय जाल्यार हे power use कोण हे project scrap करपाक जाताय. तर सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे लागता म्हणून आतां आमी हिंगा आमदार आहाय. आमको जरी तर पावर ना लोकांगे प्रश्न जर तर आमकां मांडपा जायना जाल्यार आमी आमदार जावन फायदो कितें? मागीर दिल्ली MP तेम डिस्कस करूं जाय. If this is such a serious issue, जेन्ना इतले लोक हजारांनी लोक हे रिवोल्ट कोताय, हे कोल नाक म्हणून सांगताय आनी आमकां हिंगा उत्तर मेळटा की दिस इज अ सेंट्रल सब्जेक्ट. स्पीकर सर, सागरमालाचे मुखेलमंत्रीन सांगिल्लें की हे टुरिजम आनी पॅसेंजर शिपा लागू म्हणून, जाल्यार सागरमालाचे पेज नंबर 292 हेजे क्लियर बरयलो आहा की this is basically 137 million metric tons is expected. तर हांव मागोतां, when there is a will, there is a way. आमगे लोकां पासत दुसरे जे आमगे जायत मेंबर उलयले, you have the powers, act on it and scrap this 3 linear project. And जे हे innocent NGO जावं इतले आहाय रेनबो वॉरियर जावं हे सगळे हेमकां इनोसंटली ड्रॅग कोताय कोर्टान. हेमकां म्हाका दिसता स्पीकर सर तुमी हे केस विड्रॉ करपाक जाय. आनी हांव मागतां की तुमी सगळ्यांनी जे बाब मेल्टनान मागलां तें रेजोल्युशन तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचें म्हणून. स्पीकर सर, आमच्या एल्टनान आनी बाब विजयान जे रेजोल्युशन मांडलां तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा. आख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा की हो डबल ट्रॅक जो हिंगा येवपाचो आहा गोंयान, हो फकत कोळशाक लागून येवपाचो आहा म्हणून. आनी हो जो कोळसो जो येवपाचो आहा हो गोंयान 5% पासून यूज जायना. जाल्यार इतलो कोळसो आमी गोंयान कित्याक हाडपाचो? गोंय आमचें जावन आसा आमचें घर. ज्या घरान जितले वस्तू आमकां जाय तितल्योच वस्तू घेवपाच्यो. इतलो कोळसो आमच्या ह्या घराच्यान कित्याक पास सांगचो? हे हांव नको गव्हर्मेंट हो कित्याक हो प्रोजेक्ट बुलडोज कोता पळय तो. कित्याक असले प्रोजेक्ट येवप म्हणजे आमचे गोंयकार त्रासान पडप, आमचे एनवायरमेंट काबार जावप. आनी ह्याच डबल ट्रॅक आनी ह्या कोळशाक लागून आतां ऑलमोस्ट अबाउट 28 किलोमिटर हो बीच घेवपाक केला, प्रायवेटायज करपाक केला. तसोच आमचे रिवर आमचे प्रायवेटायज करपाक केल्या. हे सगळे कोळशाक लागून. आनी गोंय आमचें जें धाकटुलें आहा हें गोंया आमचें काबार करपाक चिंतलां. कित्याक ह्या गव्हर्मेंटाक हांव नको कित्याक आमच्या लोकांक कावकान दवरता पळय तुमी. हे तुमी ओपन सांगूंक जाय बाबा हे भाशेन ह्या भाशेन आमी कोता म्हणून. कित्याक तुमी लोकांक सारकें सांगना? तुमी जाणा पोल्युशन कितलें जातलें तें. मेन आमचे गोंयांत डिपेंड आहा ट्युरिजमाचेर. ट्युरिजम जावन आसा आमचो बॅकबोन. आनी सगळीं हॉटेलां जावं नुस्तेकार, भाजयेकार, शॉपकार हे सगळे डिपेंड 90% आमचो लोक डिपेंड आहा ट्युरिजमाचेर. आनी हे जे आतां कोळसो पळय हाडपाक केला हे डबल ट्रॅक वा सगळे हाडून आमचे गोंयच्यो बिची जातल्यो काबार. आनी बिची काबार जाल्यो जाल्यार गोंयांत कोण ट्युरिस्ट येवपाचे ना. आनी आमी गोंयकारान गोंया सोडून पोवचें पडटलें.
कोण पयशाकार आहा तेच गोंया सोडून पावतले आनी आमचे गोंयकार जे गरीब आहा आमच्या गोंयान फोंडान पडटले असलें जावं कारण ना. तशेंच जेन्ना आमकां आमच्या लोकांक नाका आनी जेन्ना कोर्टाकय नाका आनी तसोच तुमचो लेट आमचो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर तेणे पासून ओपन सांगलेले आहा. एक मिनिट सीएम कितले जाय म्हणटा 15 minutes. 15 minutes in your power, you can extend the House. Yes. Under Rules 16, the rule of the procedure of the conduct business, I move the motion to extend the duration of the sitting of the House 15 minutes. So late, Chief Minister. Another 15 minutes. मागीर break. आमचो मनोहर resolution सोंपल्या उपरांत टी break करूया. मनोहर भाऊ पारेकर तेणे पासून ह्या डबल ट्रॅकाक ओपोज केलेलो कित्याक ताका खबर आसली की हे गोंयान चलना आनी गोंयचेर वायट येतले म्हणून कित्याक आमचे गोंया सारकें धाकटें जालेलें आहा. दुसरे स्टेटी आपूण कित्याक व्हरना हो जो कोळसो आतां कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक जो आतां ट्रान्सपोर्ट जाता हिंगासान एक्सपोर्ट जाता तो डायरेक्टली ते कित्याक व्हरना तेंकांय डॉक आहा कर्नाटकाक डॉक आहा मागीर महाराष्ट्राक डॉक आहा हे डॉक ते कित्याक यूज करना डायरेक्ट आमच्या गोंया सान कित्याक व्हरपाचे आमचे कॉरिडॉर कित्याक यूज करपाचे आनी हे रस्ते बा सगळे बांदले ब्रिज बा हे सगळे बांदले ते आतां सगळे लोकांक खबर आहा हे सगळे कोळसो ट्रान्सपोर्ट करपाक कित्याक लोकांच्या बऱ्याक हे न्हू लोकांच्या बऱ्याक तर रस्ते आनी ब्रिज केलेले जाल्यार पयले रस्ते करपाचे हिंगा आमच्या कालांगूट कोलवा हिंगासर ट्युरिजम चड येता हिंगासर एक इन्सिडेंट जायत जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसीक पासून चान्स आसतना कालांगूट इन्सिडेंट जावं उजो तर पेटलो व्हडलो जाल्यार पुलिसीक पावपाक पासून हिंगासर वाट ना. हे हिंगा असले जागे जे ब्रिज आनी रस्ते जावंक जाय आसले मेन हे ट्युरिजम स्पॉटाचेर कालांगूट जावं अंजुना जावं आरांबोल ते सायडीच्यान कित्याक हे विषय सोडून वता की विशया संबंधीत जो कितें आसा न्ही ही सगळी संबंधी फकत कोळशाक लागून विषय सोडून नॉर्थ गोवा पर्यंत पावले पळय आमचे गोंया आमचे काबार जातले आनी हे ताका सगळे लीक आहा हे व्हडले कॉर्पोरेटचे इन्वॉल्व आहा येणी हे पयशे आजरांचे कोटी घातलेले आहा आनी हे आमच्या लोकांक दामून धरूंक सोदता. ताका लागून हांव मागताय गोवमेंटा कडेन हो प्रोजेक्ट कशेय भाशेन गोंयान हाडपाचो न्हू हो गोंयकाराच्या फेवराचेर न्हू गोंयकाराक नाका कोर्टाक नाका आनी कोणाकूच नाका जाल्यार गोवमेंटाक हो कित्याक जावं इतलेंच सांगून हांव मागीर दुसरा क्रोस सिल्वा विषयाशी संबंधित जो कंटेंट आसा कंटेंटा संबंधित म्हणा तुम्ही. Speaker sir, I stand in support of private resolution moved by Sri Alton DeCosta and Vijay Sardesai. So, double tracking oppose करपाक लोकां बरा पयलोय रावला जावं चांदोर आरोसी फूल नायट हांव तांचे रावला हे डबल ट्रॅकिंग ओपोज करपाक आनी फुडेंय आतां फुडेंय रावतलो जे गोंयच्या माल पडटा कसलेच प्रोजेक्ट गोंयकारांक नाका तांकां सपोर्ट करपाक सदांच आसतलो. सो सदांच कन्फ्युजन जाता जो प्रोजेक्ट येतात आतां कन्फ्युजन कोण करता खबर ना गोंयचे गव्हर्मेंट करता काय दिल्ली गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट करता कसले प्रोजेक्ट येतात जावं CZMP प्लॅन जावं वा सागरमाला जालो आतां डबल ट्रॅक क्लियर आन्सर दिना. आतां म्हणटात ट्युरिजमा म्हणटात आतां डबल ट्रॅकिंग करतात दुसरे सायडीन कोल हाडपाची तयारी करतात कोल हाडपाना म्हणटात. आतां स्पिकर सर आनी सदांच म्हणटात NGO आहा ते सोगटें ओपोज करतात कित्याक करतात ते सगळें मिसअंडरस्टँडींग कित्याक तुमी गव्हर्मेंट कोण आहा ते क्लियर सांगना कित्याक ताका लागून लोकांक डावट आसतात ताका लागून हे सोगटे प्रोजेक्ट ओपोज जातात. सो तुमचे क्लियर स्टँड आसपाक जाय. आयज चीफ मिनिस्टरान सांगलां प्रोजेक्ट सागरमाला जावं तो पॅसेंजर आनी ट्युरिजमा म्हणून तशेंच डबल ट्रॅकिंग करता ते ट्युरिजमा. सो हांव प्रूव करपा जाता म्हणच्यान हो ट्युरिजमा न्हू म्हूण. सो म्हजे लागीं एक लेटर आहा साउथ वेस्टर्न रेल्वेज खाली बरयला 8 जुलय 2022 ताणें एक प्रपोजल धाडला रेल्वे बोर्डाक proposal for running of daytime from Hubli, Vasco to Hubli, special with one Vista drone coach on TOD. हो एक बरो प्रोजेक्ट ही ट्रेन जाल्यार आनी हो प्रपोजल रेल्वे बोर्डाक धाडलो आहा आनी हो प्रपोजल जालो जाल्यार ट्युरिजम वाडपाक शकता. पूण ताजेर कितें घालता विथ रेफरन्स टू द अबाव देर इज अ persistent demand
from the traveling public and tourists, it is proposed to run a weekend service and special with one Vista drone coach between UBL, VSG, UBL, from Hubli to Vasco, Vasco to Hubli. And the details दिला. तेमी मागला एक नो ट्रिपो विकाक. आणि तेमी टायमिंग दिला खंयचो तो. आणि ही ट्रेन with the drone, Vista drone आयल जाल्यार भितर बसोन आसा तांकां आख्खो 180 डिग्री सगळें पळोवपाक मेळटा. जेन्ना आमी जाणा आमचो वेस्टर्न घाट आहा, दूधसागर आहा, मान्सूनाक कितलो बरो दिसता तो. आनी हें पळोवपाक जायते पॅसेंजर्स येतले. ह्यो ट्रेन जावपाक जाय आसली. पूण आन्सर चोय. रेल्वे बोर्डान कितें आन्सर दिला? As per reply from railway board letter, running of this train will affect coal part from UBL to VSG section. So हेजे प्रूव कोता हांकां ट्युरिजम एक्टिविटीज नाकात, तांकां फकत कोल हाडपाक जाय म्हणून. सो कोलाक लागून ह्यो एक्टिविटीज ही ट्रेन जावपाची ताका ते परमिशन दिनात. सो हांव म्हणटा ट्युरिजम स्टार्ट जायना जाल्यार डबल ट्रॅकिंग कित्याक जाय आमकां? सो हांव मागता स्पीकर सर, जे सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या ते बंद दवरपाक, ते आतां वास्को टू आमचो वेस्टर्न घाट हिंगा आमचें हें काम आहा तें बंद करचें. जे दुसऱ्या सायडीन जें काम जालें म्हणटच हें स्टार्ट करचें हिंगा. थँक्यू. माननीय सभासद वीरेश बोरकार. I'm there. Carlos Pereira. Honorable Speaker, I rise to support the resolution of Altan da Costa and Vijay Sardesai. Entire Goa is opposing the railway double tracking. I will not repeat what my colleagues have said, but I want to only clarify one thing. The Honorable Minister made a statement that this is a central project and therefore they can't have answers here. I know for sure, I have seen the files, the government of Goa has given consent to the central government for having the project. It is not that the government of Goa is not knowing anything of what is happening in the project. Every stage officers of the government of Goa are acting for and on behalf of the central government. Officers of the government of Goa are acting for them and are giving reports to the government of Goa. Land of the government of Goa is also being used by the government of India and the railways, and therefore it cannot be said that we are not aware. Sometimes I have seen replies in files. It can also be said sub judice, a manner of dodging. If you want to dodge, there's a way to dodge. If you want to tell the truth, you tell the truth. I will only now read 3 paragraphs of the Supreme Court judgment, and I will just make a little submission. We'll just hardly take 2-3 minutes. Supreme Court says, it was observed by CEC that more than 80% of the rakes were returning empty. Further, taking note of the fact that 92% of the goods transported from Goa to Karnataka through the line was coal, and while observing that the export of iron ore from Karnataka as a policy was discouraged, CEC did not recommend the doubling of the railway line. Then, the next paragraph is 11. This is very important. Supreme Court uses these words. Taking into account the aforementioned submissions and suggestions, the CEC recommended to this court, I will not read everything, I'll read only few lines. The Konkan Railway gives excellent connectivity, number 1. The government policy to discourage import of coal, there will be reduction in coal of import, which currently forms more than 90% of goods from traffic of Mormugao. Third point, empty rakes returning to Goa. Fourth point, there are alternative ports like Krishnapatnam in the east coast available with better rail connectivity for transport of goods to and from industrial belt of northern Karnataka, and the capacity of the same is yet to be utilized. Then number 7, next point, the forest canopy, I'm not interested in that. I'm not even also looking at the animal corridor. The connectivity between Goa and Karnataka is being strengthened, improved by way of 4-laning of National Highway 4A along the same route and by development of new airport. Then finally, the Supreme Court in paragraph 20 says, the Ministry of Railways has failed to provide any substantial basis
for the requirement of doubling of the railway line. Please understand this. They are not saying only in that gut section. Totally failed to provide any substantial basis for requirement or doubling of the railway line. RVLN attempted to justify its decision on the ground that there's a likelihood that requirement of coal and other raw materials will be doubled in the future and the proposed project is very much needed. And they place some reliance. And the Supreme Court says this, we are in agreement with CEC that the requirement of coal can be met by utilizing Krishnapatnam port, which is a viable alternative for transportation of coal. The said suggestion will also prevent the degradation of the Western Ghats. Then also, Supreme Court shows that the point raised by RVN before CEC regarding enhancement of connectivity between Goa and Karnataka by proposal was rightly rejected on the ground that there was a proposal for 4-laning of national highway along with the same route and augmentation of air connectivity Goa. And finally, the Supreme Court says this part. This is a very important sentence. For the foregoing reasons, we uphold the conclusion of the CEC. And of course, they revoke because they only request for revocation of that part. We uphold the conclusion of CEC. So if the Supreme Court has accepted everything and the CEC has considered, you may argue by saying that the Supreme Court has only disturbed or stopped the track at the Ghats. But the CEC and the Supreme Court have also considered you don't require railway double tracking at all for Goa. You're not even meeting its full potential as it is. So this is something which I think the government should look at very seriously. It is not a matter of you and me, it is a matter of Goa. Today you may be ruling, today we are in opposition. It's tomorrow what we are thinking of the future for Goa, for our children and the future of our country. Thank you. Vinesh Babu. I raise to support the resolution moved by Sri Elton DeCosta and Sri Vijay Sardesai. Speaker sir, चडशे कलिग्सांनी उलयल्ले आसा, बट मुद्दमून सांगूंक सोदता जो आयज कोळसो हाडूंक सोदता आनी हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे सगळे मॅक्सिमम एक्सप्लेन केला तरी पूण आमच्या सीएमान काल सांगला की हे कोळशाक लागून न्हू जावं तुमी बेश्टेच अफवा करता एनजीओज फोटिंगपणां सांगता हे सीएमान सांगला आनी हे प्रूव करता जे ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टाचे जे गायडन्स आसा सुप्रीम कोर्टान कितें सांगला ते प्रूव केल्ले आसा की हे कोळशाकूच लागून आसा. जेन्ना सागरमाला प्रोजेक्ट येता तितून जेन्ना इतल्यो जेटीज जाता आयज समज टुरिजमाक लागून हाडटा नाल्यार टुरिजमाक इतल्यो वर्सां खंय आसलें टुरिजम चालूच आसा टुरिजम बोटी धाकट्योश्यो घालून आमी टुरिजम करूं शकता. जर जेटीज हाडटा जो प्लॅन केल्लो आसा हो ऑलरेडी मास्टर प्लॅन आसा कोळशाक लागून हो सिद्ध करता. तशेंच जेन्ना आमी टर्मिनल म्हणटा आतां तनमार टर्मिनल हें हाडपाक सोदता इलेक्ट्रिसिटी आमकां पावर जनरेशन जाय म्हणटा. सो आमचो जेन्ना आमी एक क्वेश्चन घातलेलो एलक्यू नंबर 122 अनस्टार क्वेश्चन तितून आमकां सांगलें की 3989 मिलियन युनिट्स कंज्यूम जाता म्हणून पावर कन्जम्पशन आसा म्हणून. समज इतलें पावर कन्जम्पशन आसा आनी आतां हें वाडोवपाक सोदता आनीक जाय म्हणटा खूब जाय म्हणटा. समज हें आसा समज आनी 1000 वाडलें फुडल्या हेका आनी 1000 वाडलें जाल्यार हें आमी सोलार पॉलिसी म्हणटा सोलार पॉलिसीन करूं शकता. जावं न्यू टॅक्नोलॉजी आसा ती म्हणजे टायडल वेव टॅक्नोलॉजी आसा एनर्जी आसा तें यूज करूंक शकता. बट ना सरकाराक आयज जाय की हो कोळसो येयल्लो आनी हे कोळशान जें आमचें नेचर आसा हें खंय ना खंय हार्म जातलें आमचें एनवायरमेंट काबार जातलें इकोसिस्टम जो आसा आमचो तो डिस्टर्ब जातलो. तशेंच आमचें जें टुरिजम आसा आयज टुरिजमाचेर आयज कितलेशे आमचे हे लोक आसा ते जगता टुरिजमाचेर आयज तांकां खंय ना खंय इम्पॅक्ट जातलो. तशेंच आमचें हेल्थ जशें संकल्प बाबान सांगलां की थंय आमी वास्कोन गेले मुर्मुगांवान गेले नाल्यार असो हातीक कोळसो लागता म्हणून ही सत्य परिस्थिती आसा आनी ही प्रत्येक गांवागांवान जातली कारण प्रत्येक कडेन कोळसो ट्रान्सपोर्ट जातलो आनी हो प्रत्येक कडेन आमकां खंय ना खंय हानिकारक जातलो. तशेंच आमी जेन्ना म्हणटा कोळसो आतां आमचे सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीच्यानूय जो रेल्वे लायन गेल्ली आसा आनी ती डबल ट्रॅकिंग जाली नाल्यार फाल्यां आमची जी खाजन लँड आसा आमचे जे लोक आसा तांकांय खंय ना खंय 5-6 किलोमिटर हो जो कोळशाचो हें आसा फ्लो आसा तो ट्रान्सफर जाता आनी आमकां डॅमेज जातली आमचे जे हेल्थाक डॅमेज जातली आनी हें खरें म्हटल्यार आमी ओपोज करपाक जाय आमी हाडपाक दिवपाक जायना आनी सरकारानूय हेजेर
विचार करपाक जाय कारण कितेंय म्हटल्यार सेंटराचेर घातले अशें जावपाक जायना एवरी टायम कितें आसल्यार सेंटराचेर घालता हें जावपाक जायना सरकार गोवा सरकारान तेजेर डिसिजन घेवपाक जाय आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन गोंयकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन हेंचेर डिसिजन घेवपाक जाय आनी हांव सपोर्ट करता ह्या रेजोल्युशनाक आनी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू. श्रीमती दिलाले लोबो मातशें राव सभागृहाचें कामकाज आनी 15 मिनटांनी वाडयता. गोय. Sir, I stand here to support the private member resolution passed by Shri Alton DaCosta and Vijay Sardesai. Sir, सगळ्यांत चडशे इन्फॉर्मेशन ह्या 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचे मार्फत हे सगळे आमच्या ऑनरेबल MLAन उलयल्ले आहा. We are elected here not only to take care of our constituencies, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेच मार्फत आमी पळोवपाक फावना, but people of our constituencies have elected us to take care of our beautiful Goa as well. That we have to remember. Today we have to really listen to our conscience and vote for what is right for Goa. All this is what I would ask when we talk about these 3 linear projects. Cutting across the party lines, what is good for Goa, we are all wise here. आमकां लोकांनी हांकां बेश्टेच निवडून हाडूंक ना. All wise to think enough of about our constituencies and of Goa. So I don't have much to say. Everything has been spoken in detail. In detail. आता कितें आहा तें सगळ्यांनी गोंयचे खातीर चिंतपाक गरज आहा. And again, I would like to support Amcho Bab Alton DaCosta and Vijay Sardesai and really plead in front of all of you all to think about Goa. Keep Goa first. Thank you very much. Mandi Mantri. Speaker sir, the resolution moved today is a resolution which each one of us wants to debate. But time and again this government, Speaker sir, has been always telling that do not connect coal to these projects. These projects which are been there, Speaker sir, are, as my friend Elton has put up, that under Article 15AG of protecting the environment, but he never said about Article 15AH, which says, I will read it to him, to develop the scientific temper, humanism and spirit of inquiry and reform. What does this mean? Is to safeguard public property and to assure the violence, to strike towards excellence in all spheres of individual and collective activity so that the nation constantly rises and higher levels of endeavors and achievements. Speaker sir, I was there in last assembly, I'm there this assembly, Speaker sir. These 3 issues have been debated continuously. And again, today the private members' resolution has been put. When this private member resolution was put, everybody has spoken on the issue of the Supreme Court order. I would like to clarify what is the Supreme Court order is. The order was pertaining to the wildlife sanctuaries, in the sense of Western Ghats basically. And it was against the 3 linear projects. And all these 3 linear projects had come to a standstill till the Supreme Court had decided on these projects, because sir. Now CEC had come to centrally empowered committee appointed by the Supreme Court, had come to Goa, had met every section of society then,
and took a cohesive decision when they came back, when they went back and told the Supreme Court what was good for Goa, what is required for Goa, as everybody mentions about it. Speaker, sir, when they went back, out of the 3 linear projects, 2 linear projects were decided to be done. One was dropped by the Supreme Court to a particular section. They clearly said that the 4-laning of the road has to be done, Speaker, sir. They clearly said that the Tamna line, which is supposed to come to Goa to bring the electricity, because Goa does not produce any electricity other than small 16 megawatts of solar energy, Speaker, sir, and some few industries which burn coal and which give electricity in the forms of energy, like Vedanta and Goa Sponge. Speaker, sir, they said that you do the line, Speaker, sir. But first do the line from Thivi to Darbandra so that the people of South Goa do not suffer for electricity. Once you do this line, you dismantle the 220 kV line and a 110 kV line, and on that same line, put the 400 kV line, Speaker, sir. Speaker, sir, when this project was emphasized for Tamnar, because the national park is of importance, it was told to divert from the national park. But ultimately, CEC said that you bring it from the national park, because entire country, the national park is very important as forest is concerned, Speaker, sir. But CEC said you dismantle both these lines and bring the 400 kV line. So I think these 2 issues about the 3 linear projects which everybody is speaking on is closed. The chapter is closed. When Supreme Court has told to do this and do these actions, how can we go against the Supreme Court decision? And when the CEC came, everybody who had given, everybody, including the government, I was there, Speaker, sir. I represented on behalf of the government. I spoke to them almost at that time I was the power minister, Speaker, sir. I think everybody was taken into account. Then opposition was also taken. The people who were part of the opposition for the projects were taken. All were heard. They were there for 3-4 days, Speaker, sir. I think they heard each and every one. And this is the decision when they have taken, and we abide by the decision. We are never saying that we are not abiding by the decision, Speaker, sir. The decision given by the Supreme Court against the 3 linear projects are, as I have discussed, Speaker, sir, already, that 2 of them have been told to do and how they have been told to do. Now comes the third, the railway line, which everybody is constantly saying about. Speaker, sir, I was fortunate enough to work under the leadership of Dr. Pramod Sawant and our ex-Chief Minister, Dr. Manohar Parrikar. And I remember in 2012, what was the reason for opposition? I am trying to bring to the notice of my colleagues, as some of them mentioned. The reason for opposition of that particular project is because it's not only for the state of Goa. If you go to the report, it is, some part of it is of Goa. But entire coastal belt connectivity of the port, the report is made by some consultant which has been appointed by the shipping ministry to perform its work of finding out the economic interest of the country, Speaker, sir. And this report has got various things in that. They are just pointing out to some pages of the report, Speaker, sir. Somebody mentioned about 292 page number. Speaker, sir, that the report goes into pages, Speaker, sir. Nobody is speaking about the other pages. Speaker, sir, this report was prepared not by the state government. It was prepared by the national government,
by the shipping ministry to see what best can be done for the entire ports of the country. And that was what they perceived. We are here on record time and again, Speaker Sir, that we, Honorable CM is here on record, Speaker Sir, that we are not going to increase any coal activity in this country, in this state, Speaker Sir, whatever comes and done. Speaker Sir, if we are saying this time and again, and who is telling these people that their coal activity is going to increase, Speaker Sir? Honorable CM is on record that over a period of time we'll find means and ways to see that the existing coal which is coming to the state of in the port also reduces. But Honorable CM never said that he is going to increase, Speaker Sir. I don't know from where they get this picture, Speaker Sir. Speaker Sir, they were mentioned about this line. This line is one of the oldest lines, Speaker Sir, more than 100 years old. It was laid then by two different countries, Speaker Sir. At that time, if you go to see, it was laid by two different countries that time, Speaker Sir. And this line, that time has been coming from the same Western Ghats, Speaker Sir. Today, the Supreme Court, going through the project proponents, EIA, has rejected that line and said to stop destruction of that particular line, and never said. They said you do a proper study and come back. Work on that section is closed, Speaker Sir. Where is the section of work on that section going on, Speaker Sir? The balance section, Speaker Sir, from Pune to Vasco, as you also, Speaker Sir, are from the constituency, I also come from the constituency, our work of double tracking is already over in the section, Speaker Sir. The other sections is almost over, Speaker Sir. Speaker Sir, if there are lacunas in the EIA, the Supreme Court has mentioned, the CEC has mentioned, they will go back. The state government will never allow or will not say that you go and do it without taking the required environmental needs of the particular line. As and when they produce the report to the Supreme Court, they have been told to come back. They will decide in the Supreme Court, and if permissions are given, we'll see then, Speaker Sir. Speaker Sir, I would like to say that somebody mentioned about Prime Minister's vision of having 650 gigawatts of renewable energy, including solar. Speaker Sir, is very clear that the Prime Minister of this country is focused. He knows what this country is going ahead with. He knows where this country is headed. And he has promised the world that we are going in renewable energy and we are going to this objective of renewable energy, meeting those goals, Speaker Sir. When the Prime Minister made the statement then, 3-4 years back, about 650 gigawatts of renewable energy, I think some of the countries there are not consuming that much energy, Speaker Sir. That means it shows that we are serious and we do not want coal. Over a period of time, the coal generation plants, which are today 95% of the energy what we are consuming right here in our country is generated by burning of coal, Speaker Sir, which we all have to accept. And when he makes this statement, that means we are going ahead in doing what is required for this country. Is bringing the nation's pollution levels down, Speaker Sir. And automatically, what is projected and what is said, they are only seeing in one side of our projecting report, Speaker Sir. But what Honorable Prime Minister is saying, nobody is speaking about that, Speaker Sir. Speaker Sir, when you go to all this, Speaker Sir, I only want to say, Speaker Sir, that they should stop saying 3 linear projects again and again. 2 linear projects have been decided by the Supreme Court. I and the state government cannot go against what is told by the Supreme Court. About the third project, Speaker Sir, it will be decided and it will be taken care. If it has to be stopped, the Supreme Court, CEC, and they will all decide whether the particular section has to be stopped, Speaker Sir. And that is how we have decided, Speaker Sir. Speaker Sir, not taking much of your time, Speaker Sir, I would only say, Speaker Sir, that this nation has to progress. Double tracking is not only happening only in this particular section, Speaker Sir. Entire country is getting double tracked. Entire country, there is electrification, Speaker Sir. Few days back, the Konkan Railway section of the track has been already electrified. They are also planning ahead over a period of next few years to do the double track for Konkan Railway also, Speaker Sir.
So the entire nation is going forward, Speaker Sir, in the verge of development. That is why when they said 15AG, I said to read 15AH also, Speaker Sir. And this is what I am trying to say, Speaker Sir. Speaker Sir, with this, I think I have already spoken, and my colleagues all here will understand. माननीय मंत्री कितलो टाइम लागतलो न्ही? 2 मिनट काबर करतो. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांनी वाडयता. Speaker Sir, with this, I think I have already said what is the fact of these 3 linear projects where the resolution is put. And I asked my colleague, Shri Elton and Mr. Vijay, to withdraw the same because there are no more 3 linear projects which have to be decided. They have been decided by the court, Speaker Sir. And the other third project also will be decided by the court. And whatever the decision of the court is there, it is acceptable to the state government, Speaker Sir. Thank you. एटन बाब आमी आता ती ब्रेक घेऊया आणि जालें पॉयंटार कोता जालें न्हू चालू उरपाचें जावन दिया. स्पीकर सर हॉनरेबल आमगेले मिनिस्टरान सांगिल्लें तेजेर एक पॉयंट हांव एक क्लॅरिफिकेशन मागोवंक सोदतां. स्पीकर सर जेन्ना मिनिस्टरान एनवायरमेंट मिनिस्टरान सांगलां 2 प्रोजेक्टांचेर प्रस्न एक प्रोजेक्टार प्रस्न आहा म्हूण एक दॅट इज डबल ट्रॅकिंग. जेन्ना सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर एट पॅरा 23 ऑन पेज नंबर 24 has stopped this work from Castle Rock to कुले. बट स्पीकर सर एकूच म्हणपाक सोदता हांव की हे जो स्ट्रेचाक जेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलां देर शुडंट बी एनी डबल ट्रॅकिंग आनी हे जे स्ट्रेचाक इन अ डे ओनली 15 ट्रेन्स कॅन फ्लाय. सो वॉट आय एम सेईंग एंड आय वॉन्ट टू मेक अ पॉयंट बाकी जो डबल ट्रॅकिंग स्ट्रेच आहा तो कित्याक काम करपाक तुमी सोदताय फॉर वॉट रिजन? हो जो स्ट्रेच आहा तो काम बंद दवर तूं आतां तुका होच समज तरी हे स्ट्रेचार तरी तुका डबल ट्रॅकिंग करूंक मेळना. सो वाय यू वॉन्ट टू कंटिन्यू विथ द रेस्ट ऑफ द डबल ट्रॅकिंग? सो कीप इट स्टॉप कर एंड दवर डबल ट्रॅकिंग कोणाक टील दॅट फायनल वॉट एवर यू वॉन्ट टू गो अहेड विथ इट. सो हें जो आहा तितलें म्हळ्यार हो डबल ट्रॅकिंग बंद दवर. म्हगे पॉयंट हो डबल ट्रॅकिंग तरी बंद पळय आयश्वर कोता आख्खो कोर्स बंद जातलो गोंयांत. हो तरी इतलो तरी तुमचे डबल ट्रॅकिंग बाकी 2 प्रोजेक्ट येवपाचे नाय तुगेले. डबल ट्रॅकिंग तरी बंद जालें बाकी येवपाचें नाय. सो स्टॉप दॅट वर्क till that you will get a clearance. Supreme Court and bond korpa lela ho stretch. So why you want to continue with the rest of the project double tracking? Speaker sir, as I said earlier, in fact earlier I did not refer to 2 of the 3 linear projects at all. If the Supreme Court has asked the railway authorities to relook into the track along the Western Ghats, my humble request is wherever till date between the Western Ghats and Maramagua Harbour, double tracking has not been completed. Ask them to keep it on hold. Once the Supreme Court gives approval, if necessary, they could start. But until such time, I see no point if the Supreme Court has stopped in that area, that this work should continue. So I once again plead, use your good offices, reconsider this decision only for this stretch. Thank you, Speaker. Yes. Speaker sir, I always said. मागीर तूं आन्सर करतलो. स्पीकर सर, बाब निलेश काब्रालान सांगलें की फक्त आतां 2 प्रोजेक्टाचेर उलोवपाचें म्हणून. 2 प्रोजेक्टाचेर उलोवपाचें न्ही, एकूच प्रोजेक्टाचेर उलोवपाचें म्हणून. आमी हाजेर खूब उलयलां, एक दीस 3 वरां जालीं सकाळचीं. निलेश काब्राल बाबू तो सारको खासावीस जाल्लो तेन्ना. देश पयलें फुडें म्हणून अशें पिशें व्हडलें भाशण दिलें. स्पीकर सर, निलेश काब्राल म्हणटा कितले मतान जिखिल्लो लास्ट टायम? 9,000 मरे. तो 500 मताचेर कित्याक पावलो तें चिंतपा जाय. स्पीकर सर, सगळ्या लोकांक ते प्रोजेक्ट नाका, ते प्रोजेक्ट डिफेंड करून नाका, पाड पडू ते प्रोजेक्ट. हे प्रोजेक्ट आमकां कोळसो हाडून कॅन्सर दिवपाचे आहा. हे प्रोजेक्ट गोंयच्या हिता खातीर ना. स्पीकर सर, हांव मागता निलेश काब्राला कडेन हें उलोवं नाका. कित्याक तूं आतां EIA आहा MPDचें, MPD कितें सांगता की आमी 50 मिलियन टन कोल हाडटले म्हणून. MPD फाल्यां हाडले, तूं कितें सांगतलो? ना, आय कॅन्ट डू एनीथींग अबाउट इट. MPDचेर तुजो कंट्रोल कितें आहा? स्पीकर सर, फटाच्यो मारच्यो न्ही ह्या हावजान. सगळे गोंयचे जनतेक हो प्रोजेक्ट नाका. रुदोल्फान सांगलां ते सारकें, सगळ्यांक नाका जाय. तुमकां कित्याक जाय काय म्हणून. तो नवो फर्स्ट टायम MLA पूण तो उलयता तो सारको सारांश तो कोणाकूच नाका तो प्रोजेक्ट. तुमकां कित्याक जाय? आनी लोकांक नाका जाय तुमी समजाया मरे. डबल इंजीन मरे तें. वयल्या इंजिनाक समजाया की नाका, आनी खंय तरी मोडया म्हणून. तुम्ही मोपा एअरपोर्ट करता, आमी ओपोज करता मोपा एअरपोर्ट ना. हाड मरे तूं 1,70,00,000 लोक तातूंत. ट्रेनीन कोण येता? खंयचे टुरिस्ट येता? हाय स्पेंडींग टुरिस्ट जाय म्हणटा टुरिजम मिनिस्टर. खंयचे हाय स्पेंडींग टुरिस्ट येतले ट्रेनीन?
स्पीकर सर, हे कोणाक नाका आनी सेकंड तूं केसी विड्रॉ कर. त्या आज तूं फ्रिडम फायटरांक हे करता आनी दुसरे सायडीन हे सायडीन लोकांचेर केसी घालता, भुरग्यांचेर जे लोकांनी गोंयचे खातीर झगडल्या तांच्या खातीर. कितें स्पीकर सर हें? सो हांव मागतां बाब निलेश काब्राला कडेन हें चड डिफेंड करूं नाका. इट इज द इनडिफेन्सिबल. तूं सारको काटार पास जाला तें तुजो पयलो इंडिकेटर म्हणून धर. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हजो काटार पास जालो वा फेल जालो तो कुडचडे लोक पळयतलो. विजयाची म्हाका एडवायस करपाची गरज ना स्पीकर सर. एक मिनिट, सभागृहाचे कामकाज आणि 5 मिनिटांनी वाडयतात. स्पीकर सर, हांव काटार पास जालो फेल जालो म्हजे लोक पळयतले स्पीकर सर. विजयाची म्हाका हे नाका, तो कितलो आनी पास जातलो ते मागीर पळया स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव इतलें सांगता की ज्यो गोश्टी ह्यो आज म्हज्या कलिगान सांगल्या, हांवें सांगलां न्ही, इट इज अ सेंटिमेंट वीच प्ले हियर. आनी देर आर 2 टायप्स ऑफ सेंटिमेंट स्पीकर सर. आमी सांगलां न्ही की सुप्रीम कोर्टान डिसिजन घेतलें की आमी सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन एबायड आसा. कोणें सांगलां आमी ना म्हण स्पीकर सर? सुप्रीम कोर्टान जर सांगलेलें की होय डबल ट्रॅकिंगाचो सकयलो भागूय बंद कर, तोय बंद करपाचो स्पीकर सर. सो सुप्रीम कोर्टान एंटायर प्रोजेक्ट पयलो स्पीकर सर. सुप्रीम कोर्टान सगळे गोश्टी पयल्यो. CECक धाडले गोंयान, 5 दीस ते हांगा रावले स्पीकर सर. सगळे कडेन उडयले स्पीकर सर. सगळ्यांनी जे आज आमकां हावजान सांगता ते त्यांनी तांकां सांगले स्पीकर सर. हे सगळे गोश्टी CECन पयले स्पीकर सर. CECन फक्त कितें सांगलें स्पीकर सर? तोच भागाचो प्रोजेक्ट पयलीं बंद कर, बाकीचे चालू दवर, अशें सुप्रीम कोर्टान डिसिजन दिलें सर स्पीकर सर. सो तेजे वयर आनी आमी कितें सांगतले स्पीकर सर? सो म्हाका दिसता जो काटार येयला म्हणटा तो हांव स्पीकर सर, ते रिजन्स वेगळे वेगळे आसतले. म्हणजे ह्यो गोश्टी ज्यो आज विजयबाब म्हाका सांगता की म्हाका पळोवपाक जाय विजयबाई कोणाक तरी हँग मारपाक रावलो, नाल्यार आपण म्हणटालो सद्दां, तो कोणा तरी हँग मारून येयलो तें सांगना स्पीकर सर. तो कित्याक सायडीन रावन आपणाचो हँग काडूंक ना स्पीकर सर. 3 मागलेले ते दुसरेच दिले स्पीकर सर. ते काय सांगना स्पीकर सर. तो आमकां उलोवपाक लायनाका स्पीकर सर. आमकां आमची कॅपॅसिटी आसा, आमी 20 जाण आसा, फुडें आमी येतले स्पीकर सर. हे गोश्टीचे मातशें उलयनाका सांग स्पीकर सर. स्पीकर सर, कोळशाचेर इतले हाका गॅरंटी आहा की कोळसो आपल्याक निवडून हाडटलो म्हणून? कोळशान लोक मरता स्पीकर सर. हो कोळशाच्या फोर्सार आपूण परतो निवडून येतलो म्हणटा. स्पीकर सर, हांवें कोळशाच्या फोर्सान निवडून येवपाचे प्रश्नूच म्हणूं ना. तो सांगता तो हांव निवडून येयला तेजेर उलयता स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांवें क्लियर सांगला आमकांय कोळसो नाका. ऑनरेबल सीएमान सांगला विजयाक जाय आसलो कोळसो. कोण कोळशाच्या फावरात आहा? आमकां कोळसो नाका स्पीकर सर. डिव्हिजन करा, आमी विड्रॉ करना. बंद करपाक काय विड्रॉ करना? कोण कोळशा बरोबर आहा, कोण कोळशाच्या विरुद्ध आहा तो? गोंयकारा बरोबर कोण आहा आणि लोकां बरोबर कोण आहा? कोळशाचो विषय ना. तो सांगता आसतना मिसगायड करता स्पीकर सर. कारण हावजान रेझोल्युशन मांडून दिले, हाजो अर्थ कोळशाच्या विशयाचेर सांगू नका स्पीकर सर. ऑनरेबल लिनियर प्रोजेक्ट कोळशाचेरूच आहा. सर, माझ्या सरळ म्हणण्या मिनिस्टरान विषय क्लियर केला. सुप्रीम कोर्टांतल्यान 2 प्रोजेक्ट जे आसा लिनियर प्रोजेक्ट म्हणल्यार कोळसो. कोळशाच्या विशयाचेर म्हणू नका, चुकीचो समज लावू नका स्पीकर सर. ताका पयलीं ते सांग. आम्ही फॉर्म आहा तिनूय लिनियर प्रोजेक्ट म्हणल्यार कोळसो. स्पीकर सर, काय ना ते स्पीकर सर, रेझोल्युशन आसा. हो रेझोल्युशन वाचता जाल्यार ते विसरलो आसतो आपण रेझोल्युशन कितें करता तो. रेझोल्युशन क्लियर कट समजून परत एकदा विड्रॉ करतात. काब्राल आमचो फ्रेंड, मोस्ट इफेक्टिव्ह मिनिस्टर, बरो आमदार, बरी काम करता. काटार पास जालो कोळशा खातीर. सर, रेझोल्युशन वाच स्पीकर. कोळशाचो काय जिगर ना. रेझोल्युशन वाच म्हण सांग स्पीकर सर. ताका रेझोल्युशनात कोळशा त्याला कुठून घालता रेझोल्युशन. तेजेर डिबेट करूया. कोळशाचेर डिबेट करूया. नो प्रॉब्लेम. फॉर्म आहा कोळशाचेर घालून सांग डिबेट. आमी करता स्पीकर. आमी गोंयचे जनते बरोबर आहा. गोंयची जनता सर, मंत्री महोदय बसून घ्या. विड्रॉला मागता तुम्ही? विड्रॉल कसले काय विड्रॉ ना. आमी सारखे फॉर्म आहा. आमी म्हणटात गोंयांत कोळसो नाका, ते म्हणटात गोंयांत कोळसो जाय. स्पीकर सर, तो जे उलयता पळय न्ही त्या रेझोल्युशनांत कोळशाचो कांयच उल्लेख ना. आमचे रिझोल्युशन कोळशाक टार्गेट करूना. आमचे रिझोल्युशनाचे एक टार्गेट म्हणतो कोळसो. तिनूय लिनियर प्रोजेक्ट म्हणजे रेझोल्युशन कोळसो खंय आसा स्पीकर सर? हांव इंग्लिशीन वाचून परतून सर. म्हाका दिसता विजयाक इंग्लीश वाचूंक कळटा, तेणे घातलं. हांगा कोळसो खंय बरोवं ना स्पीकर सर. ते घालपा लायक कोळशाचेर आमी तेजेर डिबेट करया. आयकूंक ना दिसता स्पीकर सर, कोळशाचेर घालपा लायक आमी उलयता स्पीकर सर. घालता एक आनी उलयता दुसरें. सवय आहा ताका सर. जाय ते सवय पयलींच्यान ताका. हांव उलयता कोंकणी सादी. हांव टेक्निकल भाशा उलयना. प्रश्न असो आसा, थाराव
थाराव फाटी घेवपा खातीर अनुमती दिवपाचो काय कितें जांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. फाटी घेवपाचो. फाटी घेवपा खातीर फाटी घेवपा खातीर मान्या फाटी घेवपा खातीर मान्या आं? मान्या का मान्य ना ताणें मान्या जालें येस ना म्हणटा मान्या गेलो येस हय म्हणटल्याचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय डिव्हिजन जाय स्पीकर सर डिव्हिजन जाय आमकां डिव्हिजन स्पीकर साहेब मान्य झाले डिव्हिजन जाय डिव्हिजन डिव्हिजन आता मान्य झालंय ना तशें करूंक मेळना ना स्पीकर सर कामकाज कामकाज 5 मिनिट स्थगित कर. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी 5 मिनिट स्थगित कर. अरे लेजिस्लेचर सेक्रेटरी एडवाइस नो व्हॉट आर यू टेलिंग हिम मॅन अरे तुमकां प्रोसिजर कळना आज मूव अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज अगेन्स्ट यू